सर्गेंच्या भोव मोगळा बापा आमी तुका अर्घ येता. तूं वर्तो देव, तूं महिमेवेंत देव, तूं रायांचो राय, धन्यांचो धनी, सर्गेंचो बाप तूं जावन आसाय, आम्हा सर्वांचो बापाय तूं जावन आसाय. त्या देखून आमी तुका अर्घ येता बापा. तुज्या एकाच उतरान तुवें सगळे सृश्टी तुवें रचले, तुज्या हातांनी तुवें आमकां विणले, आकारले, रूप दिले, तुजो श्वास आमच्या कुडीन तुवें भरले बापा. त्या पासून हांव तुका अर्घ येता. तुजो मोग तुवें आमचेर वतले बापा. तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक ओपन दिवन आनी ताका सत्मांतल्यांची नाश जायना जावच्याक बगर तांकां सस्नीक जिवीत जोडच्या खातीर तुवें तांकां ओपन दिले बापा. मात्र न्ही तुवें बसयलो पौजत्म्या मरिफा तुवें आमकां नवें व्यक्तित्व तूं आमकां जोड दिवन आसाय, आमकां तूं नवें करना आसाय. तुज्या उतरां मरिफा तूं आमकां सवर्ण बेंडर तूं आमकां नितळ करना आसाय. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता आसतना हो तो वेळ बापा तुवें आमकां दिले, त्या खातीर हांव तुका अर्घ येता. म्हाका आनी हांगासर आयकून गेल्ल्या सर भाव भयणीक तुज्या पांय तला समर्पण वयता. आम्हा सर्वांचे तुजे आशिर्वाद घाल बापा. आम्हा सर्वांची तूं काकूल तूं कर बापा. तुवें बसयलो तो मजतदार, तो पाराकलीत म्हजेर आनी हांगा तुज्या मोगान आयकूंक येयल्ल्या सर भाव भयणीचेर तूं पाटय. आनी ह्या सर्वांनी तुज्या उतरां खालतीमान घालूंक, तुज्या उतर स्विकार करूंक आनी त्या प्रमाणे आमचे जिणी बांदून हाडूंक तूं आमकां कुरपानी याद दी. हे सर मागणें हांव बेडयता बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मरिफात. आमेन, आमेन, आमेन. कश्टांच्या वेळी द्रढ रावता तो मनीस बागीस जाय. कश्टांच्या वेळी द्रढ रावता तो मनीस बागीस जाय. ताची वरवणी जाताच आपलो मोग करतल्यांक देवान कितें बसयला ते जिविताचो मुकूट तो जोडूंक पावतलो. आतां कश्ट आयल्या वेळार जायते लोक द्रढ रावतात, पूण द्रढ रावला पावना. कश्टांत आमी द्रढ रावंक आसा, मात्र न्ही देवास आमी मोगी करूंक आसा. कित्याक ही बासवणी केवळ कश्टांत द्रढ आसलें मात्र न्ही, कश्टांची ती वरवणी जाल्ल्या उपरांत त्या मोगांत तुमी आसात जाल्यार देवास आनीक तुमी मोग करतात जाल्यार तो मोग तुमी होगडूंक ना जाल्यार तांकां मात्र जिविताचो मुकूट बसयला. आतां ह्या भायर हो संवसार आसा, येदोडलो संवसार आसा. ह्या संवसाराचे दिश्ट घाल्यार तुमकां कितें भोगता? हो संवसार बरो जावन येवचें दिसता की या नाश जावन या पाड जावन येवचें दिसता? नाश जावन येवचें दिसता वय मू. दिसान दीस ह्या संवसाराचे दिश्ट घाल्यार असले असली आमकां घडीत आयकूंक मेळटा, असले नवे नवे कितें तंत्रज्ञान या कितें म्हणटात टॅक्नोलॉजी सोदून काडना आसात. हे पळयतना आसा आपले ह्यो संवसार बरो जाल्लो न्ही, बगर नाश जाल्लो आमकां दिसून येता, या पाड जावन गेल्लो आमकां दिसून येता. आनी साबार वर्सां पयले सांव पावलोन ते उतर सांगला खोटे दीस हे म्हण घेवन. एफएसकारांक बरयलें पत्र आमकां आयकूंक मेळटा, खोटे दीस हे म्हण घेवन. आतां चिंत्यात 2000 वर्सां पयले उतर सांव पावलोन सांगलें जाल्यार आतांचे दीस कशे आसूंक पुरो, कितले खोटेपणांत पावलां आसूंक पुरो. देखून आनीकी आमी संवसाराक चिटकून रावल्यार कशे संवसार एक दीस नाश जावन वता तशें आमचे नाश जातले. आनी जर तर आमी जेजूक थंय चिटकला जाल्यार ते जेजून बसयले कितें जिवीत आसा ते आमी जोडूंक पावतले. कितें जाय जे ते आमच्या हातांत आसा. म्हणजे पळया, तो फारवेच्या रावल्यार तो आसलो, सूख असले, संतोष असले, ताका भरपूर जाणवाय असले आनी जायते तो शिकलो, जायते ग्रेसकाय ताका असले, मानी असले, पुराय असले, शिंवासनी ताका असले मुखार तो रावल्लो जाल्यार. पूण ताणें ते विंचले गी, फारवरायक ताणें विंचले गी, या ताजे कितें म्हणटात दरबार विंचले गी, या ताजे ग्रेसकाय विंचले गी. आपूण कश्टलारी होणना, म्हाका काही नातलारी होणना, दुबळो जाल्यारी होणना, ह्या म्हज्या हेब्र्या घरा म्हज्या भावा सांगात हांवें कश्टान भागीदार जायचे म्हणून कश्टान रावल्यार सोडले. मागीर पळया तांबडो दर्यो 2 भाग जाल्या वेळार देवान कोणाक राखून व्हेले? जर तर म्हजे तांचे सांगातच फारवरायाचे सांगातच आसलो जाल्यार 40 वर्सां उपरांत जावंक पुरो ताका व्हडले अधिकार मेळटले आसूंक पुरो, तो व्हडलो एक राय या सेनाधिपती जातालो आसूंक पुरो. पूण तांकां देवान वाचून व्हेले गी, राखले गी, सांबाळले गी. देखूनच आमी आमचे दिश्ट खंयसर दवरिजे, कोणा थंय आमी रावचे म्हणून आमी सारके निर्धार करूंक आसा. आनी आदल्या हप्त्यांत पाद्राबान ते शिकोवन दितना सांगले आनी ताजे उपरांत ब्रदर एंड्रूनी ते परत ते उल्लेख केले. आनी म्हजे मतीन ते येवनच आसा, साबारान सांगले बी आयकूनच आसा. कित्याक इतली सत्राय दिवन आसा, कित्याक इतली आनीकी गुंडायन देव आमकां सत्राय दिवन आसा, या आनीकी आमकां आनीकी गुंडायक तो व्हरना आसा. कित्याक थोडे बरें शिकोवन आयकतना आमचे धर्न हालतात, कित्याक भिरांत दिसता. मागीर एंड्रू ब्रदरांनी सांगले जावंक पुरो आनीक थोड्या तेंपा उपरांत, थोड्या वर्सां उपरांत कितें एक घडीत घडोवंक आसा, कितें एक वेगणी येवचेर आसा.
तांतून आमी पडना जो तांतून आमी नाश जावन वचना जो म्हणल्या खातीर देव परत परत सत्र दिवनच आसा म्हणून सांगले वय मू. आनी पळया संवसारात तुमी एक पळय दिश्ट घाला जाल्यार पळया आतां कितें सकट येवन आसा. तुमी आयकलां ते AI म्हणून आयकलां की आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हणून इतले ते पॉप्युलर जावन आसा. आमी आयकल्ले आसा ह्या विशयांत आतां येवच्या वर्सांत 2026व्या वर्सांत दोनच तराचे लोक आसतले की एक AI कळीत आसलो लोक आनीक AI कळीत नासलो लोक. आनी कोणाक AI कळीत आसा आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स शिकला तांकां कळीत आसा तांकां मात्र काम आसतलें की उरल्यांचे परस कामां वेतले की ते बेकार जावन गांवांत भोंवन आसतले पण तांकां काम आसचें ना की. आनी येदोळच तुमी आयकलां जाल्यार अमेझॉन म्हणल्यार कंपनी आसा न्ही की बेंगलोरांत सुमार 1000-1500 लोकांक एकच दिसांनी कामांत तांकां हाडून घाल्लें. एक भयण त्या ऑफिसान काम करची एक भयण ताच्या फेस्ता टायमार रजेक म्हूण घेवन ते नॉर्थ सायड खंय दिल्ली खंय गेल्ली ती आनी रजा जावन घेवन परत पाटी येयल्या टायमार एअरपोर्टाक पावला उपरांत बेंगलोर एअरपोर्टाक पावला उपरांत मोबायल ऑन करता खंय ताका रेजिग्नेशन लेटर धाडून दिला हितून मोबायलान धाडून दिला तुजें काम जालें तुवें पॅकअप करेत म्हणून हांगा पाटी येयला उपरांत. अशें सडन कामां आनी व्यत्यय आसात. आनी मात्र न्ही ह्या विशयान तुमी आयकलां जाल्यार हे AI म्हणजे कितें गे म्हळ्यार हे मनशा बरीच एक रोबोट जावं गे पयले रोबोट म्हणजे येयला पूण हे आनी कितें गे म्हळ्यार तांकां एक मनशा सारकी जाणवाय मात्र न्ही एक जीव दिवचे सयत एक प्रयत्न दिवन आसा. म्हळ्यार ते हे कितें आसा ते मशीन आसा पळय लायफ लॉंग जी ह्या सस्तनाक बाळा जे म्हणल्या खातीर त्या इरादान तेजी तयारी करनासत. सस्तनाक ते उराचे अमर जायचे म्हणून पण देवाचे मुखार कोणी सस्तनाक न्ही कोणी अमर जावंक देव सोडिना ते दुसरे विशय. पूण मनशाचे ते एक प्रयत्न जावन आसा ते सदांकाळ उराजी आनी मनशांची कामां पुरात आनी करीजी आनी मनशांची गरज ना म्हणल्या खातीर तरी कोण पळय सगळ्यांची कामां वचून आसात थोड्यांचे जीव वचून आसा. कित्याक म्हळ्यार तांकां ते त्या मशिनान घालचे ते जीव ते एक मनशाचेच कितें म्हणटा ते मेंदू या ब्रेन म्हणटात पळय ते घालनच तेजे प्रयोगा प्रकार जावन आसा. चिंता अशे प्रकार नीज जाल्यार एक अर्दो मनीस अर्दो मशीन अशे प्रकार येयल्यार संवसारान कशें जावंक पुरो. आनीक तुमी तो एलन मस्क म्हणून तुमी आयकलां तें नांव आयकलां की संवसारांत आतां ग्रेस्त मनीस वयमू हांवें थोडे एक 4-5 वर्सां पयले हांवें आयकल्ले तो एक सोदना करना आसा खंय कितें जाणात की तेजे सोदना कितें गे म्हळ्यार एक चिप्प तो सोदून काडना आसा. ते चिप्प कोणाच्या मेन्नान तो बसयता पळय तांच्या मतीन कितें सकट चिंतना आसा कितें सकट आलोचना आसा कितें सकट ताची योजना आसा आशा आसा हे पुरो जाणा जायत की अशे लेख तो चिप्प सोदून काडना आसा म्हणून 6 वर्सां पयलीं सांगले. आनी ताणें सांगतना अशें सांगलें की हे सगळ्यां खातीर न्ही कोण पळय ते मेंटली चॅलेंज आसात पळय तांकां तकलेन दसकत आसात तांकां सारकें उलोवंक कळना कितें सांगाचें म्हूण कळना तांचे खातीर तांकां एक तांचे एक कुमो करचे खातीर तांचे एक आशा कितें योजना कितें म्हण जाणा जावचे खातीर तांचे खातीर हांव ते तयार करना आसा म्हूण ताणें सांगलें. आनी येदोळ पर्यंत ह्या संवसारान कितें सकट लोक ह्या मनशांनी तयार केला पळय पुरा बऱ्या उद्देशान तयार केल्ले उद्देश बरोच आयन्स्टायनान ते सोदून काडले ते अणुबॉम्ब आसले उद्देश बरोच पूण मागीर पुरा दुरुपयोग जाता ह्या मनशाचो जीव वेता नाश जावन वता असले प्रकार जावनच आसा. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसाराचो अधिपती त्या प्रमाणे ते वर्ते आसा. उद्देश बरोच आसता पुरा हाडले आयदळ पर्यंत कितें सकट मनशान रचला पळय हर एक उद्देश बरो आसा पूण मागीर तेजो वायट असो एक दुरुपयोग जावंक या वायट करूंक कारण जाता आसा. आतां AI विशयान सांगचें जाल्यार पवित्र पुस्तकांत तुमकां ते वाचूंक मेळटा जाल्यार आमी आयकुया. जोवंक केल्लें उगडापण अवसर 13 आनी वळ 14 आनी 15 कितें सांगता आयकुया. रेवलेशन चॅप्टर 13 वर्स 14 to 15 कितें सांगता आमी आयकुया. त्या विशयान पवित्र पुस्तक पयलेच एक 17 दिला पळय अशें प्रकार जावंचें आसा म्हणून. पयले मनशातीच्या अधिकारान तिका करूंक सोडलेल्या खुणा वरवीं भुमीच्या निवासियाक तिणें आड वाटेक वेले. तलवारीच्या मारान घायेल्ली तरी जिवंत उरलेली ते मनजातीचे एक मूर्ती करूंक भूमीच्या निवासियाक तिणें नाडले पळय ती एक मनजातीची मूर्ती करूंक भूमीच्या निवासियांक तिणें नाडले म्हूण सांगता. ती मूर्ती करूंक मात्र न्ही मुखार कितें सांगता ते मूर्तीक जीव दिवंक सयत हे दुसरे मनजातीक आतां परवानगी लाभली. पळय त्या मूर्तीक जीव दिवंक सयत ह्या मनजातीक परवानगी लाभली म्हळ्यार एक जीव दिवचे एक काम हाचेर आसा या त्या तशें एक मूर्तीक जीव दिवन घेवन मागीर ताजे मुखार सगळ्यांक नमस्कार करची सगळ्यांक ताजे तकली बागेची म्हूण घेवन अशें एक जावचें आसा म्हणजे पळोवचें पळय पयलेच आमकां ताकीद दिता. आनी एक मूर्ती कितें म्हळ्यार तेणें अमर रावची तेणें सस्तनाक जियेचें म्हणल्या खातीर. आतां पळय देवान ह्या मनशाक आमकां सगळ्यांकी तात्कालीक म्हूण घेवन आमकां रचले आसता की तात्कालीक आमी जियेची 60-70 या 100 वर्सां जियेची मागीर आमी मरण वचची अशें देवान चिंतून रचले की ना न्ही की मनशाक देवान रचले जाल्यार
कशें हांव सस्नाच्या सस्नां जियेता तशें मनशांनी सस्नाच्या सस्नां जियेची म्हणल्या खातीरच. आनी आमी जाणव्याच्या बुकान वाचले आसा, अमर जिविता पासून तो देवान आमकां रचले आसा. पूण कित्याक पळया, पूण उत्पत्तीच्या बुकान कितें जाता की म्हणल्यार हे पाताक म्हणजे केन्ना मनशां येयले पळय तेन्ना देवान सांगलें आनी पुरो आनी ताणें चड काळ जिवोवचें नाका, ताणें आतां सस्नाच्या जिविताक जिवोवचें नाका म्हणून. त्या देखूनच मागीर मनशान ते एदनांतले ते एक भाग जावन दी या ते एक जिवीत ताणें होगडायलें, मागीर ताका धरणी ताका धाडिचें पडलें. ताणें ते जिवीत ताच्या रुखाक हात लायना जो म्हणून आमी आयकवें जाल्यार उत्पत्तीचो बूक अवसर 3 आनी ओळ 22-23 कितें सांगता. जेनेसीस चॅप्टर 3 वर्स 22 to 23 कितें सांगता आमी आयकुया. उपरांत सर्वस्परा देवान म्हणले, आपले मनीस आतां बरें वायट समजून आमचे सारको जाला. आतां बरें आनी वायट कितें म्हण तो समजूंक शकता आनी आमचे सारको तो जाला. जिविताच्या रुखाच्या फळाकी तो हात घालीत आनी ते खावंक ससनाक जियेत. पळय, जिविताच्या रुखाक तो हात लायत आनी ससनाक जियेत म्हणलें देवाक एक चिंता जाता अशें जावचें नाका. कित्याक म्हळ्यार ताजें तें एक पाताक म्हणलें पयलें ताच्या कुडीन ते येयल्ले या ताच्या जिवान ते प्रवेश जाल्ले. पाताक नासल्यार देवाक कांय प्रॉब्लम नासले. देखूनच मागीर हे पाताक काडचे खातीर मागीर जेजूक ह्या संवसार धाडिचे पडले, आमकां सरवण दिवचे पडले. मागीर सरवण दिल्यार पावना त्या जिवितांत आमी शाश्वत उरा जाय. मागीर बापासाची वचूंक आमी योग्य ते जोड घेवची म्हणून ह्या एक नवे व्यक्तित्व आमी जोडचे म्हणल्या खातीर मागीर पवित्र देवान बसले. हे पुरा एक देवाची एक मांडावळ जावन आसा. कित्याक आमी ससनाच्या ससनां जियेची म्हणून देवाची आशा जावन आसा. केवळ थोड्या काळात जिवन मोरचे देवाची योजना न्ही. आमी ससनाच्या ससनां जियेचीच, पूण पाताक आसून न्ही. पाताक पयले काण घालचे खातीरच जेजूक ह्या संवसाराक धाडले देवाच्या पुताक. देखून ते कांतर आमी गायतात न्ही की कशें जेजून आमचे पाताक काण काडले कळ्ळें. ते कांतर रगत वारून कुर्सार सडवण ताणें केली, रगत वारून कुर्सार मोरून सडवण ताणें केली. अप्रासोसून पातका बोगसून सुटका आमकां दिली, अप्रासोसून पातका बोगसून सुटका आमकां दिली. जेजू क्रिस्तोमी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्तो देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काडून त्या खातीर रगत वारेचे पडले, आमचे पातकां काडचे पडले. आनी पातकां काडल्या उपरांत आमकां सरवण मेळ्ळा उपरांत त्या सरवणींत आमी थीर उरा जाय. आमी परत पातकां पडना जो म्हणल्या खातीर मागीर पवित्रत्व आमकां दिलें. आनी पवित्रत्वाचें काम कितें, आमकां एक नवें व्यक्तित्व जोड दिवचें. आनी व्यक्तित्व कोणाचें न्ही, जेजू क्रिस्ताचें व्यक्तित्व. कितें येदनांत आदम आनी येवेन होगडायले ते देवातान जोडले ताणें होगडायले पळया तेच परत जोडचे खातीर त्या पवित्रत्म्याक दिले. आनी तोच पवित्रत्म दिसान दीस आमचें तें वावर करून बापासरशी आमी वचूंक योग्य ते जोड घेवचे खातीर तो आतां वावर करून तसो आतां पवित्रत्वाचें काम जावन आसा तें तुमकां कळीत आसा. हे पुरो देवाचें मांडावळ तें जावन आसा. पूण अशें पुरा जातना बी अशें पुरा घडाचें जाल्यार ताका एक आडकाळ आसा आसूंक पुरो, जायते विरोध आसा आसूंक पुरो, जायते सोसूंक आसा जावंक पुरो, जायते कश्ट अनवरां विघ्न आमकां भोगूंक आसा आसूंक पुरो. आतां जायते की तेच एक भारी एक कश्टांचे वय कश्ट कित्याक, विघ्नां कित्याक, पिडा कित्याक न्ही गी. जेच्या पांयतळा येयल्या उपरांत कित्याक आमकां सूख ना, कित्याक आमी केन्नाय संतोशान या सदांच हांसून म्हणल्यार बरें जिवंक आमकां जायना, कित्याक हे विरोधपण, कित्याक हे कश्ट, हे बी एक देवाचीच मांडावळ जावन आसा. देवाची ही कुशीत जावन आसा. आमी सगळ्यांनी कश्ट उतरूनच मागीर ते जिवीत जोडचें म्हणून आसा. हे कश्टा उपरांतच आमकां ते जिवीत जोडचें म्हणून एक देवाचीच एक निर्मण जावन आसा. आनी ह्या कश्टा वरीत निमाणे घडये जायते लोकांचो भावार्थ बरोसो दंडाळतलो, जायते लोक जेजू पयस सरतलो म्हणून जेजू पयलेच आमकां ताकीद दिता ताच्या शिकवण्यांत. आमी आयकुया मातेवचो वांजेल अवसर 26 आनी ओळ 9 ते 13 पर्यंत आमी आयकुया. मातेवचो वांजेल अवसर 26 आनी ओळ 9 ते 13 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 9 to 13 कितें सांगता आमी आयकुया. तवळ तुमकां दगदुंचाक दंड दितले आनी तुमच्या जिवीशी मारतले. पळय निमाणे दिसांनी असले प्रकार घडिता घरचे आसा म्हणजे जेजू आमकां पयलेच ताकीद दिता. जायते कश्ट अनवरां येवचे आसात, एकामेकांका दग दितले, तुमकां कश्ट दितले, दंड दितले, तुमचेच म्हणले तुमकां विक्रीत करतले, जायते प्रकार जेजू आमकां ताकीद दिता. आमी थोड्या तेंपा पयले
शिकवणांत आमी आयकलें न्ही गी खंयच्या खंयच्या कारणां खातीर लोक भावार्थान पयस वयतले म्हणून थोड्यांक फटकेरे प्रवादी तांकां जेजूतान पयस करतले थोड्यांक संवसाराची वैभव संवसाराची ग्रेस्कय संवसाराची जाणवय संवसाराचे कितें म्हणटात महिमा दाखोवन घेवन तांकां जेजूतान पयस व्हरतले आनी थोड्यांक तांचोच म्हणलो हंकार तांचेच म्हणले दरबार म्हाका जाणवाय आसा म्हाका कळीत आसा हांव कोणाचें आयकना म्हणलें एक हंकार आनी हे पुरान ती तो जैतवन जाला उपरांत निमाणें ताका कश्टून घी दगदून घी आनी ताका विकृत करून घी म्हळ्यार कोण भावार्थान अस्कत आसा पळय तांकांच तो हे पुरा सैतानाचें कामां जावन आसा हे पुरा सैतानाचें कामां जावन आसा सैतानान कोण पळय भावार्थान अस्कत आसात हे आमचेच म्हणले आमी आतां एंटर बद्दल ती शिकवण सुरू केला न्ही गी 7 पवित्र सभांक संदेश म्हण घेवन त्या सभेंत सभे विशयांत एंटर बद्दल सांगतना ते खंयचे सभा ते स्मेरना वैमू तांतूनी ते उतर आसा पळय आमी आयकूया हांगा मागीर पाटी येया रेवलेशन चॅप्टर 2 वर्स 9 to 10 पर्यंत आमी आयकूया जो अंकले उगडापण अवसर 2 आनी ओल्ड 9 to 10 कितें सांगता आमी आयकूया तुजे कस दगद म्हाका कळीत आसा पळय जेजू त्या स्मिर्ना म्हणल्यार पवित्र सभेक सांगता आसा तुजे कश्ट दगद म्हाका कळीत आसा तुजी दुर्बळकाय हांव जाणा तुजी दुर्बळकाय हांव जाणा तरी अनेक वाटेन तूं ग्रेस्त जुदेव न्हय आसता आपूण जुदेव म्हणून सांगतल्या तावन तुका मेळिल्ले निश्चुचार हांव जाणा ब्रदरान ह्या विशयान बरो नियाळ दिलो वैमू जावंक बरो आतां त्या सभेक आनी ह्या सभेक दोनी कंपेर करून सांगले त्या सभेक आनी ह्या सभेक काही चड काही डिफरन्स ना ह्या चड काही व्यत्यास ना म्हणून सांगले की ते कशे ते तो लोक कश्ट नसलो गी दगदणेंत आसलो गी तशेंच ही सभा ही दैवी कुटुंब म्हणजे आमकांय जायते कश्ट आसात दगदणी आसात जायते विरोधपण आसात तांकां जावंक पुरो जुदेवांच्या एक जुदेव लोकांक निश्कोचार मेळटले पूण आमकां कोणाक मेळटे आसा जुदेव येतात गी आमकां दगदूंक ह्या अनुभवार्थ येतात गी ह्या कोण दाडाच येतात गी कोण आमचे दुस्मान जावंक परत आज न्ही गी आमचेच म्हणले भाव भयणीत आमचेच म्हणले क्रिस्तांव म्हणले भाव भयणीत आमचे विरोध जावंक पावले म्हणजे बरे रितीन समजे सारकें आमकां ते एक शिकवण दिले वैमू आनी ह्या सभेक जेजो एक शाबासकी दिता तुमी कश्ट दगदणी आयल्या वेळार तुमकां जायते कठीण परिस्थिती आयल्या वेळार तुमी आनीकी भावार्थान घट आसा म्हूण घेवन ताका आनी ह्या सभेंत काही व्हडले काही वायट जावन घेवन दी या कितें उणेपण जेजो दाखोवन दिना पुरा शाबासकीच दिता पुरा बरेंच आसा म्हूण सांगता व्हेरी गूड म्हणून सांगता तशें आमकां ह्या सभेक कितें जेजो अशें सांगूंक की पुरो इल्लें ल्हानशें कितें तूं मेळिल्लें आसूंक पुरो तें पुरा जेजो बक्षिता देव बक्षिता पूण एक बरेंच ह्या सभेक जावन आमच्या ह्या दैवी कुटुंबा विशयांत देव बरेंच एक अभिप्राय सांगता जाल्यार मुखार कितें सांगता इतले कश्ट तुमकां मेळ्ळा उपरांत आनी कितें राखून आसा म्हणटा मुखार आयकूया सैतानाचे मेळाचे ते तुका कितें सकट सोसूंक मेळटले म्हणले विशयान तूं भियेनाका तुमकां पारखून पळोवचे खातीर तुमचे भितरल्या थोड्यांक सैतान बंदीन चेपचार आसा पळय इतले कश्ट दूख सोंसल्या उपरांत आनीकी थोड्यांक सांगतांक न्ही थोड्यांक पारखून पळोवचे खातीर सैतान बंदेंत चेपचार आसा म्हण घेवन जेजू ह्या सभेक सत्र दिवन आसा थोड्यांक म्हूण सांगला कोणाक म्हणून कळीत ना थोड्यांक सांगतांक न्ही आसूंक पुरो कोण भावार्थ आनीकी अस्कत आसात आनीकी देवाचे जर आयकल्या उपरांत ते ताजे फिकीर करनात ते स्विकार करनात सत मानिनात जेजो तान पयस वतात ह्या संवसाराक लाभ जातात तांकां तसल्यांक मागीर सैतानाच्या अधीनच जेजो सोडटा कित्याक म्हळ्यार ताजे ताणें आमी मागीर म्हणी जेजूच्या पांयां आमी धांवन येवचें म्हणल्या खातीरच ताज्या हातान पडून म्हणी आमी शिक्षा भोगून म्हणी जेजूच्या पांयां आमी सोदून घेवन येवचें म्हणल्या खातीरच देखून त्या थोड्यांक म्हूण सांगला पळय त्या लिस्टीर आमी येवचें नाका बदलाक भावार्थान सदांच घट आसल्यार आनी जेजूक आमी विश्वास रावल्यार आमकां तसली परिस्थिती येवचें ना एक निमाणो एक अवकाश देव आमकां दितलो त्या सैतानाच्या अधीन आमकां घालन ताजे मारिफात म्हणी सुदरून घेवन म्हज्या पांयां येवून दी तातूंत 10 दीस म्हूण सांगला पूण 10 दीस न्ही मोडा पर्यंत कोण विश्वास रावता तांकां हांव कितें बसयला तें हांव तुमकां दितलो म्हणून एक निमाण एक अवकाश देव आमकां दिता आनी आदल्या हप्त्यान ती शिकवण आयकतना आमकां अशें भोगते आसा वैमू आजकाल ती शिकवण आयकतना 2 दारीचे तालवार येवन घेवन मारला बरी भोगाना गी थोडे शिकवण आयकतना एक मार 2 तुकडा म्हणटा पळय 2 भाग जायचीच एक तो उजव्याक वच या दाव्याक वच एक देवा फाटल्यान वच सरेस्परा फाटल्यान वच या सैताना फाटल्यान या संवसारा फाटल्यान वच एक 2 दारीची एक तालवारच जावन आसा ताजे उपरांत आमकां इतलें शिकवण मेळ्ळा उपरांत आनी की म्हाका बंगलो जायची म्हाका कार जायची म्हाका घर जायचें म्हाका काम जायचें म्हाका भुरगे जायची आदल्या हप्त्यान बरी एक साक्ष दिली न्ही गी आमच्या भावान रोशनान म्हाका भुरगे मेळोवन दी या मेळनासतना रावून दी हांव देवाक अर्घा येता म्हणून बरें एक आपणाचो एक भावार्थ उसरलो अशें जायचें सांगताचो भावार्थ म्हाका ते शद्रक मेशक आनी अबेदनेगो तांचे म्हाका उडास येयलो ताणें तशेंच सांगलें नेमो कडने जर या आमचो देव ह्या उज्याच्या आगटांतल्यान आमकां निवोवंक शकता
आनी जर तर तो आमकां सकना, तो आमकां निवारेना जाय जाल्यार आयक, आमी तुवें उबारल्या त्या मुर्तीक आमी आराधन करचें ना, आमी आमच्या देवाक सांडून आमी वेचचें ना, म्हणून कशें एक भावार्थ जाता पळय, अशें जायचे आमचो भावार्थ आनी मुखार. आमकां बरेंपण लाभून दी या बरेंपण लाभ नासतना आसूं दी, हे आशिर्वाद मेळून दी या मेळनासतना आसूं दी, काम मेळून दी या मेळनासतना आसूं दी, आमकां कितें म्हणटात कितें आमचो गरजो आसा ते जावन दी या जायनासतना, पिडा गूण जावन दी या जायनासतना आसूं दी, तरी आमचो भावार्थ आमी भावार्थान धंडाळचें ना, देवाक आमी सांडचें ना, आमी साबासण वेचचें ना, हे जागो आमी बदलूंचो ना, असो एक भावार्थ आमचें थंय आसूंक जाय. तेन्ना मात्र आमी एक भावार्थाक साक्ष आमी जाताल्यो. आनी तुमी त्या दिसा ऑब्जर्व केलें जाल्यार हांव पळोवनच आसलो, कित्याक म्हळ्यार नेक्स्ट शिकवण आसा एंड्रू ब्रदराची, वेळ जावनच आसा, पूण पाद्रा जावन अशें आवाज करता न्ही वेळ जाल्या उपरांत, कांय आवाजय करूना, कांय रावे म्हणून सांगून ना, कांय सिग्नलय करूना, वय म्हळ्यार सगळ्यांक आयकूंक एक उर्बा आसा, म्हळ्यार आनीक एक म्हणून जाता, अशी जायची आमची साक्ष. कोणाने रावोंकच मोन नजो आनीक एक असो जायची. आनी असलो भावार्थ आमचे थंय आसला मात ही साक्ष दिवंक आमकां जाता. पयलें जिवीत आमचे थंय आसूंक जायची. देखूनच हांगासर सांगले आनीकय तुमकां थोड्यांक सैतानाच्या अधीन घालचेर आसात, तुमचो भावार्थ तुमची तपासणी करचेर आसात म्हणून हांगा जेजू सत्र दिता. जावं पुरो आमकां बी थोड्यांक तो सत्र दिवनच आसा. आतां पाटी वशा मातेवाच्या वांजलांत 24 वर्स 9 to आमी आयकवया, परत आमी आयकवया, 9 तनच आमी आयकवया. तवळ तुमकां दगदुंचाक दंड दितले आनी तुमकां जिवेशी मारतले, आनी तुमी म्हजे पाटलावदार देखून सर गांवांचो लोक तुमचो द्वेश करतलो. कित्याक सक्कड तुमचो द्वेश करतलो? कित्याक? आमी सगळे कोणाचे पाटलावदार ते आमी कांता सांगता न्ही. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन खुरीस आमचे ती पोणाचे, पाटलावदार आमी जेजूचे. सक्कटांकी प्रॉब्लम अशें हांगास, तुमी जेजूचे पाटलावदार देखून सक्कट तुमकां द्वेश करतले. तुमी जाल्यार खंयचे एक पुण्यक्षेत्राक वसा, या आनी खंयचे देवळाक वसा, या जेरुजलमाक वसा, खंय सरी वसा, शाराबो अंगडी वसा, इस्पीट खेळूंक वसा, कोंबे पाडो करूंक वसा, खंय सरी वसा, तुमी कोणूय तुमकां द्वेश करिनात. पूण जेजूच्या पाटलांत या जेजूच्या पांयात लायिल्लो उपरांत ते मागीर लोवदाक सोंपण पडटा. ओ आमच्या वाड्यान एकलो व्यत्यय आसा. पण जेजूच्या पाटलान येतात म्हणल्या उपरांत मागीर ही पुरा सुरू जाता. त्या उपरांत कांय ना. खंय तुमी येदळ आमी वचूंक ना गी, एका काळार आमी नातले गी, खंयच्या शाराबे अंगडी आमी वचूंक ना गी, खंय आमी वचूंक ना, कोणाने आमकां हाडूंक ना, कोणाने आमकां थंय वचनाका करिनाका म्हूण कोणें आमकां सांगूंक ना. थोडे देवळा गेले आसूंक की पुरो, हांगा आसले थोडे लोक, हांव वचूंक ना, पूण थोडे लोक गेला आसूंक की पुरो, देवळा सयत गेलात, पुण्यक्षेत्र सयत गेलात, कोणीय कांय आयदनात. पूण जेजूच्या पांयात लायतात म्हणल्या उपरांत सक्कड तुमचो दुश्मन जातले मागीर. आनी हे पुरा सापडले जेजू कितलो आमकां विश्वासी पळया, कितें आतां मुखार कितें घडोवंक आसा पळय, पुरो जेजून आमकां सांगून गेला गेना, हे पुरो जाता म्हणून तो सांगला गेना. जो आमच्या वांजलान देकडे जेजू सांगले आसा आतां काडचें नाका. हे पुरो हांव तुमकां पयलेच सांगता, कित्याक म्हळ्यार ही सर घडयता तुमकां घडतना आसा पळय, तुमकां उड आसा की हेजे आमी सांगलें तुमकां म्हणून. हे पुरो आमकां सरप्रायज जायना जो अशें कित्याक, कित्याक हे कश्ट, कित्याक हे दूख, कित्याक ही विघ्ना, कित्याक ही पिडा म्हणून आमकां सरप्रायज जायना. जो सरप्रायज आमकां ना. जे देवाच्या भुरग्यांक केदें सरप्रायज ना. केन्नाय आसा आपल्या जेजू कितें सकाळ घडोवंक आपलें पुरे तो कळीत करता, पुरा कळीत केला. हांगा मागीर आमी पाटी येवया. आमोसाच्या बुकांत एक बरें एक उतर आसा, आमी आयकवया. आमोसाचो बूक आमोस 3 आणि 7 कितें सांगता, हांगा मागीर पाटी येया. ना सर्वेस्पोर आपल्या सेवका प्रवाद्यांक, सर्वेस्पोर आपल्या सेवका प्रवाद्यांक आपलो गूट उगडापो करिनासता, कांयच करिना. आपलो गूट उगडापो करिनासता, कांयच करिना. पुराय कळीत करता. कितेंच सांगिनासतना. आतां सोदोम आनी गोमोरा नाश करचे पयलीं अब्रामाक सांगूंक ना गी, या बुर्तुगोल येवचे पयलीं नोएक सांगूंक ना गी. तशें देव कितेंच लिपून दवरना. आमकां हे केदें अचानक अशें जालें मग अशें केदेंकच आमकां भोगनाजो. कितें घडल्या वेळार आमी ते शांत आसून, कसलीय परिस्थिती आसूं आमकां शांत आमकां तो आमकां दवरता. कित्याक म्हळ्यार हे घडोवंकच आसा, देवाक आमी महिमात दिवंक आसा. देव पळय कितलें शांत आसा. आतां पळय आमकां जावंक पळय थोड्यांकी घर सोडल्यार हांगा दैवी कुटुंब सोडल्यार घर, थोड्यांचें इतलेंच आसा, कितलेंच सीमीत आसा. बरेंच तें जावंक पळय संवसारांत आमकां चड काही मेतेर पडना, संवसारांत आमी चड काळ आमी रावनात, सदांच आमी जेवच्या पांयातला रावंक आमी खुशी वतात. थोड्यांकी हांगा विनवणेची एक अवकाशी आसा, 100 दीस ती जेवच्या पांयातला रावची अवकाशी आसा. आमकां संवसारांत कितें घडटा तें आमकां कळ्ळी जायना, पूण देवाक कळ्ळी जाता गिना. हर एक दीस सकाळी हर एक दीस म्हणटाना देव सगळं ताजे दोळ्या विशयी आमी आयकलां. 10,000 सुर्यप्रकाश चड पडजळ्ळेत म्हणून सांगता देवाचे उतर.
इतले पुरो आतां पळोवंक शकता ह्या संवसारान कसले कसले घडयता घडते आसा देव पळयते ना गी. कोणाचे एक ल्हान भुरग्याचे अत्याचार जाले, कोणाचे गँग रेप जाले, कोणाचे मर्डर जाले, खंयचे निरापराधी शिक्षा जाली, आनी कोणाचे कितें गी एक अन्याय जाले, आनी कितें जाले, कितें कितें जावन आसा देव पळयना गी. पूण असले घडयता पळोवन देव उसांबळ जाता गी, कितलो शांत ना गी, पुरो सोंसूंक वरना गी पुराय. त्या प्रमाणे तो आमकां शांत दवरता कसलेय परिस्थिती आसूं दी. दावीद रायन सांगला न्ही गी, म्हज्या दुस्माच्या दोळ्या मुखार तूं म्हाका मेज मारते, दुस्माक कितले लोक येवन दी, हांव म्हज्या सोंसणेक येता हांव हालना म्हणून कशें सांगता पळया. तशें देव आमकां सदांच शांत दवरता कसलीय परिस्थिती आसूं दी. पूण न्हीद करता ते दुसरे विशय, न्हीद तो सोडिना, बऱ्यांक जावन दी खोट्यांक जावन न्हीद तो करताच. न्हीद करचे वेळार तो न्हीद करता. पूण असले घडयता पळोवन घेवन आमी विचलीत जावचे न्ही, कलबले जावचे न्ही, अशें कितें घडलें, अशें कितें पिडा, हे कित्याक तें कित्याक म्हणून आमी भिवोवचें गरज ना. देव आमकां सदांच शांत दवरता. देवा देखून कितें सकयल घडोवंक आसा पळय पुरे ताणें आमकां कळीत केला. पवित्र वचन आमी आयकतना तातूंत एक उतर आसा न्ही की सदांचो पवित्र म्हणल्या वेळार संपूर्ण सदां तो तुमकां ओन पळयतलो, मुखार कितें घडोवंक आसा तो सांगते बी तो तुमकां कळयतलो. आमगेन कशें देव आमकां पुराय कळीत करता. आतां पाटी वचून मुखली वळ आमी आयकुया, 10वी वळताना आमी आयकुया. त्या वेळार 1000 जाणां सोबावट दंडळतलो. पळय हे 17 सैत दिला पळय, तुमचो थोड्यांचो भावात दंडळतलो म्हणून ही 17 सैत दिला पळय. आमी त्या लिस्टार येना जो म्हणल्या खातीर हे कश्ट दगदीन येयल्या वेळार तुमचो भावात हालोवंक पुरो इल्ले घट रावा, तुमी ताळण्यांक सांपण अशें मागा म्हणून घेवन 17 दिवचे खातीर पुऱ्या कडेन देव आमकां 17 दिवनच आसा. थोड्यांच्या भावात दंडळतलो, मागीर मुखार एकामेकाक ते विकृत करतले, एकामेकाक ते विकृत करतले आनी द्वेषितले. तवळ सबार फटकी रेप्रावादी उठतले आनी जैत्यांक ठकयतले. जायते फटकी रेप्रावादी उठतले. आनी बरो एक संदर्भ मेळ्ळे म्हणून देव सार कितें करता, जायत्या फटकी रेप्रावादींक उठयतलो आनी तांकां सबारांक ठकयतलो. ठकोवचें एक म्हणल्यार मिसलीड करचें म्हणटा इंग्लिशांत, मिसलीड करचें. हे एक सैतानाची एक कुतंत्री जावन आसा. सबारांक आसा पळय एक जेच्या पांयतला येतलांक एक येनाशें करचें, हे थंय वचनाशें करचें, हे आडोवचें, हे पुराय एक ठकोवचें एक काम जावन आसा. एक सैतानाचें काम तें जावन आसा. थोड्यांक देवान बऱ्यांतले बरें देणें दिलां. कशें पळय फिलिपान नातानायलाक जेजूच्या पांयतला आपोवन हाडलें, तशेंच जेजूच्या पांयतला आपोवन हाडचें एक बरें एक देणें आसा. पाद्रामान हाचे पयलीं सांगलें आसा, तो एकलो सत्या म्हणल्यार एकलो भाव आसलो, उताप्रायाच्या ह्या पिडेस्त सांग परत जेजूच्या पांयतला आपोवन हाडटा. तुमी आयकले गी पोरण्या शिकोवण्यांत. तशें मागीर एक भयणी हांगा साक्ष दिल्या टायमार पाद्रामान त्या भयणी विशयान ती सांगलें, हे बायेक एक देणें आसा, जेजूच्या पांयतला आपोवन हाडचें देणें, एक देणें जावन आसा. हांवें पळयलां असले एक देणें आसचे लोकांक हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां. तेणी तांकां हांगा आपोवन व्हरतात, खंय पोट्टा आपोवन व्हरतात, ह्या पोणक्षेत्रां आपोवन व्हरतात, आनी खंय खंय कितें एक रिलिजियस प्लेस आसा पळय थंय पण आपोवन व्हरतात, पुणक्षेत्रां आपोवन व्हरतात, पुरे कडेन आपोवन व्हरतात. पूण जेजूच्या पांयतला एक आपोवन हाडनात. हे जावन आसा थकयतले. तांकां तें देणें आसा. 60-100 लोकांक सयत जेजूच्या पांयतला आपोवन हाडचें एक देणें आसात. पूण ह्या जाग्यार येनाशे हाडयतले बी थोडे लोक आसात. असले कामांत आमी मेतेर जावचें न्ही. आमकां पसंद ना की आमी वेचे नाका, पूण वेतल्यांक आमी आडोवचें न्ही. जेजू करता ना मागीर तो तसल्यांचे देव जेजू मागीर खंडन करता. आमी आयकलां न्ही की हांगा मागीर पाटी मॅथ्यू चॅप्टर 23:13 कितें सांगता. माथ्या वचो वांजेला वचो 23 आनी 13 कितें सांगता, कशें जेजू खंडन करता पळया. हाय तुमकां शास्त्रांनो आनी फारिजेवांनो, कपटी तुमी सर्गींच्या राजाची दार मनशाक तुमी मुखामुखी दामतात. तुमी जावन भितर रिगानात आनी रिगूंक सोदतल्यांकी रिगूंक सोडिनात. पळय यांचे एक कसले एक कपटीपण पळय, ते जावन भितर वचना ते वेताल्यांकी वचूंक सोडिनात. असले एक कामांत आमी मेतेर जावचें न्ही. आमकां पसंद ना आमी इल्ले पयस रावचें नाका, आमकां नाका. बरें जावना गी ओके, कोण सेवक बरें जावना गी, शिकोवन बरें जावना गी, इल्ले पयस रावत. पूण येतल्यांक आमी केदें कसो आडोवचें आमी येवचें न्ही. हे आमी मागीर देवा विरोध झुजल्या बरीत जातलें. अशें आमी केदें कसो जावचें न्ही. देखूनच तुमी आनी कडेन सांगलां न्ही की जेजून कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 18:6-7 कितें सांगता. माथ्या वचो वांजेला वचो 18 सांगता पळया. कोणी म्हाका सत म्हणलेल्या, म्हाका सत म्हणलेल्या ह्या लाना भितरले एकल्याक पातकाक कारण जायत जाल्यार ताच्या गोमट्याक एक दांत्याचे पेट बांदून ताका दर्याचे गुंडायेंत उडयल्यार चड बरें. पळय कशें सांगता पळय, दर्याच्या गुंडायेंत ताका उडयचें म्हूण सांगता पळय जेजू. कितले एक कठीणायेन ती सांगता पळय. आमकां जावंक पुरो ते एक नाका, ते जिवे जोडोंक नाका, पूण हेरांकी आमी आडोवचें काम करचें न्ही. हाचे पयलें जेजून सांगलें तुमी आयकलां, ल्हान भुरग्यां म्हजी अशी येवंक सोडा, तांकां आडाय नाकात म्हणून. म्हज्या विरोधी नातलेलो म्हज्या पक्षीचोच म्हूण सांगला. ताज्या उपरांत आमी कोणाकी आमी आडोवचें सारकें न्ही. मागीर ते देवा विरोध आमी झुजल्या बरी जाता. आतां पाटी वचून आमी आयकुया 11वी वळतान आमी आयकुया.
तवळ सबार फटकिरे प्रवादी उठतले आणि जैत्यांक ठकयतले आणि खोटेपण सगळ्यान सडत वता एकामेकाचो मोग शेळयतलो. पण खोटेपण सडला उपरांत एकामेकाचो मोग शेळयतलो म्हणटा देवाचे उतर. एक भारी एक कितें म्हणटा बेजारायेची गजाल कितें गे म्हळ्यार हेरांचो भावार्थ पळोवन घेवन हेरांचे मागणे पळोवन घेवन आनी हेरांचे जिवीत पळोवन घेवन या हेरांची सेवा पळोवन घेवन आमी आमच्या भावार्थ नळचे न्ही. कोणी एकलो पाताक करता कोणी एकलो सुगम पडटा हां तो भाव करता तेका हांव करता ती भयण करता तेका हांव करता तशें आमचे मतीन केदींकच येनाजो. आमचो भावार्थ आपल्या हेरांच्या जिविताच्या होंदुंगे रावनाचो एक बारी एक वायट संगत जावन आसा. हां तो करता न्ही गे आमी कित्याक करूंक नजो ती वेता न्ही गे आमी कित्याक वसूंक नजो. अरे ती करता वसून दी पूण आमचो भावार्थ कशें आसूंक जाय जी आमकां आतां तांचेर पळोवन घेवन ह्या लोकांचे एक संको पळोवन घेवन आज जायते लोक आसा कित्याक म्हळ्यार आज रजा आसा. आज तुमचो भावार्थ इल्ले चड वाडटा गी लोकांचो संको चड येयलो उपरांत आदल्या हप्त्यांत लोक इल्लो उणो आसता ताचे अर्थ कितें आमचो भावार्थ उणो जाता गी तशें जावंक फ्लक्च्युएट म्हणटा आपलो वयर सकयल जायनाजो लोकांक पूण आमचो भावार्थ आसूंक नजो. ते इस्रायल परताक तुमी पळया इजिप्तान भायर येतना कितलो लोक भायर येयल्लो पयलीं पासून सारके एक नंबर दिवंक ना पूण एक कडेन सांगला 600,000 दादलेच आसले म्हणून सांगता. मागीर सकयल बरयला 30 लाख लागीं लोक त्या 3 मिलियन लोक म्हळ्यार 30 लाख लोक इजिप्तान भायर येयल्लो म्हणून सांगता. तितलो लोक आसलो तांकां तांबड्या दर्यांतल्यान शबयत रायन देवान तांकां उतरावन हाडलेले इतलो लोक आसलो. पूण देवाक मानवाले कितले लोक ते 30 लाख सकयल देवाक मानवाले गी. एक कडेन बरयलां न्ही गी कितें बरयलां ते देवाक मानूंक ना देखून तांची मोडी अरण्यांत पडली म्हणून बरयलां न्ही गी. देवाक मानवाले कितले लोक खाली एक मोइजे कालेब आनी जोशुआ तीग जाणां मात देवाक मानवाले आनी सकयल देवाक मानूंक ना. हारोनी सुकून पडला मिरियामी सुकून पडला हर एके सुकून पडला. देवाक मानवाले केवळ ते एक जाण आमी खंयच्या लिस्टेर आसा आमी चिंतून पळयची आमी त्या 30 लाखां मदें आसात गी या 3 जाणां लोकां मदें आसात गी म्हणून गी. आमचो भावार्थ आमी अशें घट करीच तांणी करतात ती वेतात जेजू सांगला गी तांचे तान शिका म्हणून सांगला गी पेद्रू तान शिका जोआन तान शिका पावलो तान शिका म्हणून सांगला गी मुजे लागचे शिकता म्हणून सांगू ना गी जेजून मुजे लागचे शिका अशें सांगला जेजून. हांव बोळे आनी खालते घालता मुजे लागचे शिका या बापा बरे तुमी बरे जाया बाप पवित्र देखून तुमी पवित्र जाय बापा तान शिका मुजे तान शिका सेवकां जावन दी मनशां जावन दी कोणातान शिकूंक वचनाका कित्याक म्हळ्यार नित्य म्हणलो एकलोय ना म्हण देवाचे तर सांगता देखून एकामेकाची सुखी पळोवन घेवन ओ ती फॅशन करता आमी कितें फॅशन करीन नजो ती वेता जेवणाक आमी कितें वचूंक नजो. आमकां खंयच्या हितून येवंक जायची तांचो पाटलाव करूंक जाय की या जेजूचो पाटलाव करूंक जायची ते आमी चिंतून पळोवंक जायची. या आनी कडेन पळया नोयेक पळया कितलो लोक आसलो लाखांचो करोडांचो लोक आसलो त्या सगळ्या संवसारांत कितले लोक बचाव जाले ते बुट्ट घालतान सकडे बचाव जाले गी 8 जीव म्हणून सांगता ते बी एक वळखले 8 लोक मात्र सगळ्या संवसारांत एकलो मात्र प्रामाणीक आसलो. ताजे एक कितें गे नोयेच्या वत्तान ताजे बायल भुरगीं येयल्ली आसूंक पळय ती मात्र बचाव जाली सकडे बचाव जावना. तुमकां बचाव जावंक जाय की ना जावंक जाय की खंयचे लिस्टेर आसूंक जाय तुमी चिंतून पळया आमकां 8 जाणां मदले जावंक जाय की या त्या लोकां मदीं जावंक जाय. देव केदींकच आसा आपले एकामेकाचे खोटेपण आमच्या मोगांत आमी शेळोवचे न्ही आमच्या भावार्थान आमी उणें जावचे या अस्क जावचे न्ही. मुखार आयकुया पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो. पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो. आज असले शिकून आयकूनचे चड गरजेचे भाव भयणीन कोण शेवट पर्यंत भावार्थान थीर आसा तांकां देव बचाव करता. केवळ आतां भावार्थ आसा फाल्यां येयलो धंडळलो परवा उणें जालो मागीर फाटल्यान संवसारांत गेलो थोड्यांचो भावार्थ भारी पयलो भारी उमेद येता मुखार येवन बसता हांगा मुखार आमी थोड्यांक पळयलें आसा कितले मुखार येवन घेवन अशें चीत दिवन आयकतले मागीर इल्ले पाटी मागीर भायर येता मागीर गाय बस एक दीस गाय बस मागीर तांकां कितें कश्ट काणगिनी कितें धक्को मागीर परत तांकां येवचें पडटा. अशें जायनाजो. सुरू येयल्लो मोग एका पवित्र साहेबाक जेजू सांगिना गी सुरयर असलो मोग तुजो खंय आसा आमगे एंटरप्रेटरान तें सांगला न्ही गी सुरयर असलो मोग खंय आसा आमगे जेजू विचारना गी तो मोग आमी सदांच दवरची कित्याक आमचो भावार्थ मनशाचेर न्ही सेवकाचेर न्ही बगर जेजूचेर आमी आसूंक जाय. देखून ह्या खातीर जायते कश्ट दगदणी आमकां येताना आमी सोंसणी केली दाखयची. आतां हे कश्ट कित्याक आसूंक पुरो कित्याक देवान हे देव मनशांनी कश्ट सोंसची मनशा भुरग्यांनी इल्ले कश्ट सोंसचे कित्याक दवरला कित्याक खातीर दवरला. आतां आपल्या साबार वर्सां पयले ह्या संवसाराचें रचन करतना देवान कशें रचन केलें सूर्य चंद्र पृथ्वी सौजा भुमी आकाश मंडल पुरा देवान रचले कशें रचले त्याला भावानी सांगलें कशें रचले ते कांतार आमी गायता न्ही गी एका सुत्रान सोमिया संसार तुवें रचलो एका श्वासा मनशा जीव दिले एका सुत्रान सोमिया
संसार तुवें रचलो एकाच श्वासा मनशा जी एकच उतरान देवान सगळी सृष्टी रचली म्हणून सांगता. पण मनशाक तशें रचले की उतरान रचले की आतां जावं दी म्हूण सांगले की येव जावं दी म्हूण सांगले की कशें हातांत माती घेतले बरें करून कालेले बरें करून तयार केले बरें नाक केले दोळे केले कान केले आमी सांगतात न्ही नाक लांब दोळे वांकडे देवानूच आमकां रचले जावन आसा कित्याक आसा आमच्या विश्वेशन जावन दी म्हजें नाक कित्याक लांब कान कित्याक ल्हान जीब कित्याक व्हड ती आमची सूग जीब देवान दिल्ली न्ही ती आमी करून घेतली लांब उलोवन उलोवन घेवन तशें जावचें न्ही केन्नाय ते वांकडे आसा हे चोट्टे आसा देवान आमकां बऱ्या रितीन ते बी सवे दिसा म्हळ्यार अर्थ कितें साब्बत असो दीस तो वैमू सवो दीस हांकां साब्बत मू कोणाक इस्रायल लोकांक आमकां बी साब्बत आज सवत दीस न्ही तशें सव्या दिसा म्हळ्यार बरें करून विश्राम घेवन घेवन बरें निताळें देवान आमकां रचलो जावन आसा. कित्याक हातान रचलो म्हळ्यार ताकाय अर्थ आसा. कित्याक उरल्या बरी उतरान रचून हातान कित्याक रचलो तुमी जायते फावटी आयकलां न्ही की मोग खंयच्यान आसा उलोवण्यांत आसा की कर्ण्यांत आसा. जाकोबाच्या पत्रान तुमी आयकलां वैमू तुमच्यो कर्ण्यो भावार्थ कर्ण्यान तुमी दाखया म्हणून घेवन म्हळ्यार देव कर्ण्यान दाखयता हांव तुमचो कितलो मोग करता म्हणून घेवन हातांनी तो दाखयता. हातान म्हळ्यार ती करणी जावन आसा एक काम तें जावन आसा देवान वावर केलो आमकां रचचे खातीर आनी इतले बरें आमकां तयार केलें कित्याक आमचो वर्तो मोग करता म्हणून घेवन देवान दाखोवन दिलें केवळ उतरान आमकां रचूंक ना. आनी देवाचो दुस्मान जावन आसा देवसर ताका तो पुरा पळोवन येता आसलो देव कशें कितें काले प्रकरण आसा मात्र देवान आमकां रचल्या उपरांत सोण घालून तुमी जाय तितले बरें जिये म्हणून घेवन हर एक दिसा तांकां सोदून घेवन येतलो तांकां उलयतलो तांकां मेळटलो म्हणून घेवन हे पुरो तो देवसर पळोवन येता आसलो. आनी देवसराची कुतांत्र कितें गे म्हणल्यार ताका कळीत आसा हांव सिजा वचून घेवन देवा लागीं झुजोंक जायना जैत झुजोंक जायना देखूनच आतां देवाची वर्ती एक सृश्टी जावन आसा एक वर्ते एक कृती जावन आसा ते जावन आसा मनीस आनी मनशाचो देव वर्तो मोग करता हर सगळ्या सृश्टे परस मनशाचो वर्तो मोग करता ताका हांवें धरिजी ताका हांवें धरणी घालीजी म्हणून घेवन तो मागीर प्लॅन करून घेवन घेवन येवेक येवन नाडटा येवेक आनी आदावांक तेणी पातकां पड अशें करता कित्याक म्हळ्यार ताका कळीत आसलें हांकां सकला गेल्यार मागीर म्हाका देवा बिरो झुजला बरें म्हणून आनी निजाकी सांगता तो उत्पत्तीन तापडे तो एक जैतवन जाता ह्या कामान तो सुफळी जाता देवा मदें आनी मनशा मदें तो वेगळा सर हाडोंक या एक संबंध तुटोंक तो सुफळी जाता तो अशें नाश जावंक तो सुफळी जाता. पूण आसा पळय आनी मनशाच्या मोतीन तो घालता देव तुमचो तो मोग करना देव तुमचे पयस केला म्हणून घेवन तांकां तो देव आतां पयस करता. पूण देव पळय आमचो कितलो मोगाळी जावन आसा कितलो काकोलदार जावन आसा पळया. आतां मनशान पाताक केले मनीस देव आतां पयस गेलो त्या येताना ताणून पयस गेलो जीव ताणें होगडयले तेन्ना आमी आयकलें न्ही की जीव ताच्या रुखाक ताणें हात लायना जमून घेवन देवानच तांकां पयस केले. पूण देवान तांकां सांडूंक ना परत पाटी हाडूंक ताणें प्रयत्न केले कित्याक हे पाटी हाडी जाल्यार सडवण्याची गरज आसली पयले मनशाक सडवण्याची गरज आसली. हे सडवण देवान कशें दिलें देवान परतेन उतरान दिलें की आतां आसूं दी पयलीं तांकां मोग दाखयले चड जालें आतां उतरान देवान करीत आतां देव तो देवूच वैमू एकूच उतरान पुरो बरें जावन दी नितळ जावन दी पाताक बोगसून दी म्हूण सांगल्यार पाताक बोगसातले. पूण देवान तशें केलें की कशी आमची सडवण केली आमी आयकूं जो आसूं वांजेल अवसर 3 आनी 16 कितें सांगता कशी आमची सडवण जाली पळया. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिवन घेवन कोण रगत वारोवन घेवन कळीत आसा आमकां तेजे रक्तावरी आमकां विकते घेतले वैमू आमच्या जे रक्तावरी ताणें आमकां सडवण केली आपल्या पुताकच ताणें ओपून दिलें. पयले जावंक पुरो हातांनी ताणें आमकां रसून घेवन आमकां मोग दाखयलो मागीर आमी सुकूंक गेल्या वेळार देवान आमकां सांडूंक ना बगर ताच्या एकल्याच पुताक ओपून दिवन आनी वर्त मोग आमकां दाखयलो. देवाचो मोग उणें जावंक ना तो उणो जावंच ना आमी सुकून वचून दी पयस वचून दी पूण देवाचो मोग पळया आमच्या संदर्भ परिस्थिती प्रमाणे ह्या मनशाक पळोवन घेवन देव पक्षपात करिना बदलाक आनीकय सर तो मोग तो दाखयता. आनी हो मोग आसा पळया केवल उतरान दाखोवंक ना पुताक धाडून घेवन दाखोवंक ना केवल जेजो ह्या संवसाराक येवन घेवन पिडेसांक बरें केलें सुवार्थ दिलें आनी पाटी गेलो तशें जावंक ना बदलाक आपणाक सोंपोवन दिवं ना गी ते कांतार आमी गायता न्ही गी मुजे खातीर मुजे पासो मुजो जेजू खुर्सार मेलो खातीर रागात वारो म्हाका ताणें बाचाव केलो. आनीकी चड आमचो मोग दाखयलो की ना रगत वारून ते खेळकुळा ते निंदा ते अपमान ते जर्मनाचे मार कितले पुरा ते कश्ट जेजून ह्या संवसारार वावयले पुरा म्हजे तुज्या पातका खातीर मात्र जेजून कितें सूख करूंक ना आमच्या खातीर ते वारयले जावन आसा
देवान इतलो तो मोग आसा पळय ते कश्टा मारिफातच दाखोवन दिले. आता हे कश्ट कित्याक म्हळ्यार त्या कारणा खातीर पयले देवान ते कश्ट सोसून व्हेला. पयले देवान जेजू मारिफात कश्ट कितें भोगला. पेद्रूच्या पत्रांत ती आमी आयकूंक मेळटा पळया. पेद्रूचें पयलें पत्र हांव 4 आनी 1 कितें सांगता. फर्स्ट पिटर चॅप्टर 4 वर्स 1 कितें सांगता. क्रिस्तान आपल्या कुडींत कस सोसल्यात. कुडींत ताणें कस सोसल्यात. तुम्ही त्याच मनोभावान घट रावा. मुखार. कारण कुडीन कस सोसता तो कुडीन कोण कस असता तो पातकाक पाठ करता. कोण कुडींतान कस आसा तो पातकाक जायते पाठ करता म्हणून सांगता देवाची. तर ह्या खातीर आमकां कश्ट सोसूंक देवान आमकां आपोवन दिला. ह्या कश्टा उपरांत हांव तांकां स्विकार करतलो म्हणून. पूण जायते लोकांक हे कश्ट नाका, दगदणी नाका, निंदा अपमान नाका. त्या देखूनच कश्ट येयले म्हणटना साबा जाणां पाटी वेतात. पूण देवान अशें एक निर्मण केला. तांणी कश्टा उपरांतच तांणी म्हाका मेळ्ळा जें म्हणून एक देवाचें निर्मण जावन आसा. आनी सीधा भुरग्यांक कश्टांक घालूना. बगर आपणान पयले ते कश्ट सोंसले. कुडींत ताणें कश्ट सोंसले, रगत ताणें वारयले. तितले कश्ट आमकां येवंक ना. पूण ताणें तितले रगत वारोवन ते कश्ट सोंसून ते कश्ट दाखयले. ताच्या उपरांत आतां आमी ते कश्टांत आमी भागीदार जायचे म्हणून. आनी कश्टा वरी आमकां कितें सकयल राखून आसा आमी एक एक आयकून वशा. सिराकाचो बूक अवसर 2 आनी 1 ते 5 पर्यंत आमी आयकुया. सिराकाचो बूक अवसर 2 आनी 1 ते 5 पर्यंत कितें सांगता आमी आयकुया. म्हज्या पुता, सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळणेन तयार राव. सर्वेस्पराची सेवा करूंक या ताजो मोग करून ताजो पाटला करून तूं कशें वरते जाल्यार ताळण्याक तूं तयार राव म्हणजे कशें सत्र दिता पळय. ते कश्ट तुमकां येवंकच आसा. ते कश्टान तुमी दृढ रावंकच आसा म्हणून देव सत्र दिता. मात्र न्ही ताळण्यो जायते येवंक आसा. आतां देवाचो पाटला करूंक म्हणटना तो देवचा मागीर ताची कामां सुरू करता. जायते ताळणे हाडटा. देव पयसो व्हरूंक तो आमकां जायते तो प्रयत्न करता. पूण ह्या सर्वांत ते आमी मागण्यांत आमी थीर रावचें म्हणून जेजू आमकां ताच्या शिकवणान तो आमकां सांगता. आमी हांगा पाटी येया. लुकाचो वांजेल अवसर 22 आनी 30 आनी 1 ते 30 आनी 2 पर्यंत. लूक चॅप्टर 22 वर्स 31 to 32 पर्यंत कितें सांगता आमी आयकुया. सिमांव पळय, गोव साळणीर घाल साळले बरी तुमकां सकटांक साळूंक सैतानान अधिकार मागून घेतला. कशें गोव साळणेर घालना साळयल्या बरी तुमकां सकटांकी साळोवंक सैतानान अधिकार मागूंक घेतला म्हणून सांगता. ताजें कामच ताणें ते अधिकार मागूंक घेतला. ताणें ताळच्या खातीरच तुमकां नाटच्या खातीरच हे पुरा देवाचे एक निर्माण भितरच ते येता. सैतानान ते अधिकार मागूंक घेतला. पूण जेजू सांगता हांवें तुमचे पासून मागण्या केला. ती कित्याक म्हळ्यार मागण्या वरी मात्र ह्या ताळण्यांतल्यान आमी भायर येवंक आमी शकता. तंतनस 46 आमी आयकुया. तंतनस 46 गेसेमनी म्हळ्यार जेजू मागण्या गेल्या वेळार जेजू कितें सांगता. तांकां तो म्हणलो कितें न्हिदोन पडल्यात, उठा आनी तुमी ताळणेक संपडनाशे मागणे करा. कित्याक मागणे करीचे. ताळणेक संपडनाशे मागणे करीचे म्हणजे जेजू हांगा सत्र दिवन आसा पळय. पूण ताणें कितें केलें. ताणें मागणे केले की शिसांनी सिमोंक पयले जेजून सांगलें सिमोंक कित्याक न्हिदून पडले म्हणून. 3 फावटी ताणें जागे येयले उठा म्हणून घेवन. पूण जाल्यार ताणें उठूंक ना. आनी ताणें मागीर पळया जेजूक धरल्या वेळार ताणें 3 फावटी वचून घेवन ताणें जेजूक नेगार केले. मागीर जेजू पयस गेलो. सकयल शी पळोवन धांवले. पळय कशें ताणें तांचे कश्ट जाल्या वेळार ताणें पाटी सारले पळया. देखून ताळणेक संपडनाशे मागणे करीचे म्हणून जेजू तांकां पयलीं ताकीद दिता. आनी जे देवाची सेवा करतात या जेजूचो पाटलो करता हे ताळणे जावन हे कश्ट तुमकां येतलेच. पूण तातूंत तुमी दृढ रावंक आसा म्हणून सांगता. मात्र न्ही असले कश्ट तुमी सक्तांनी सोसूंक आसा म्हणून सांगता. आमी आयकुया तिमोथेचे दुसरे पत्र अवसर 2 आनी 3 कितें सांगता. 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 3 कितें सांगता. क्रिस्त जेजूच्या एक विश्वासी शिपाया बरी कश्ट आनी वावंट काड. पळय पावल हांगासर तिमोथेक धैर्य दिवन तो सांगता कशें एक विश्वासी शिपाय बरी क्रिस्ताच्या विश्वासी शिपाय बरी कश्ट दगद सोसूंक कितें वाचले. कश्ट आनी वावंट काड म्हणून सांगता पळय. सक्तांकी सोसूंकच आसा हे कश्ट. म्हाका नाका हांव कश्ट नासतना हांव सरकार पावता. हे कश्ट नासतना हांव जिवीत जाता म्हणना. सक्तांकी ते कश्ट सोसूंकच आसा. आनी हे कश्टा उपरांतच आमकां जिवीत भासयला. कित्याक म्हळ्यार ह्या कश्टा वरी आसा पळय आमकां जायते आमकां बरेपण लाभता म्हणून कितें सकड आमकां ते म्हळ्यार एक कश्ट येयल्या उपरांत कितें सकड आमी जोडून पावतात म्हणून रोमाकारांक बरयल्या पत्रान आमकां आयकूंक मेळटा. रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 3 to 4 कितें सांगता.
रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 5 आनी ओळ 3 ते 4 कितें सांगता आमी आयकुया. तितलेच न्ही, आमच्या कश्टांवरांती आमी संतोष पावता. सांव पावलो सांगता आमकांय कश्ट येयला आनी ह्या कश्टांत आमी संतोष पावता. कित्याक कश्ट संतोष पावता? कित्याक कश्टांवरां सोंसणीकायेक वाट करता. सोंसणीकायेक वाट करता. आज जायते लोक सोंसणीकाय ना वय मू सोंसणीकाय चुकला देखून असं जायते भावार्थान धंदळात सोंसणीकाय ना जाला. कित्याक सोंसणीकाय ना? कित्याक कश्ट आयल्या वेळार कॉम्प्रोमायज जाला. आमकां एक कश्ट नाका म्हणून फाटी गेला देखून आसत पळय जायते लोक सोंसणीकाय ना. तुम्ही त्या उता प्रायच्यांक या थोडे पिडेस्त भाव भयण तुम्ही पळयता जाल्यार तांकां थंय एक सोंसणीकाय आसता वय मू. कित्याक म्हळ्यार जायते जाणी सोंसला देखूनच सगळ्या तांच्या जिवितांत जायते कश्ट आमच्या मालगडे जाल्यार पळय कितले सोंसणीक जावन आसले. कित्याक म्हळ्यार तांकां त्या कश्टा वरवीं दुबळीकाये वरवीं जायते तरांचे करांदाय आसले, हिराराय आसले. त्या देखून तांणी सोंसणीक जाल्ले. त्यांच्या कश्टावरी ते सोंसणीक जाल्ले. जेजो विशयन ते सांगला न्ही की कश्टावरी तो विधेयपण तो शिकले म्हणून हेब्रेयांक बरयल्लें पत्र आमकां आयकूंक मेळता न्ही. तशें ते सोंसणीकेक आमी पावो जाल्यार पयले ते कश्ट आमी उतरार उपरांत आमचे ते सोंसणीकेक गरज जाता. पूण जायते लोक कितें कश्ट आमकां नाका म्हणून पाटी जाता देखून जायते लोकांक सोंसणीकेय ना जाला. मागीर सोंसणीकाय मेळ्ळा उपरांत आनी कितें मेळटा ताजे उपरांत थंय मुखार वाच. सोंसणीकाय आमचे तिरासन पारकूंक पावता. सोंसणीकाय वरवीं कितें मेळटा? थिरासन. थिरासन म्हळ्यार कळटा न्ही की एक नंबर एक दृढ हालना जो तिशीन न्ही इशीन न्ही तशें एक नंबर थिरासन आमचें थंय आसूंक जाय. कसलीय परिस्थिती येवन दी कसली संदर्भ येयची आमी आमच्या भावार्थान हालूंक नजो. जायते लोक भावार्थान हालतात कित्याक तांचे थंय थिरासन ना जालात. हे थोडे लोक बरे पयले बरे धांवन येतात. एक 4 हप्ते बरे येयले, बरे एक देवाचेर आयकले, मागीर एक पाटी गेले. तशें जायनाचो, फ्लक्च्युएट जायनाचो. ह्या थोड्यांनी आसतना बरे हांव मागणे घातला सकाळी वेग्गी उठलो बरे एका मागणे केले, एक हप्तो केले, 2 हप्ते केले, मागीर परतून कुडींत आसका जालो परतून मागणे घातचे बंद केले. तशें न्ही. एक दीस चड भावत एक दीस उणें भावत तशें न्ही. ते थिरासन आमचे थंय येवंक जायची. कशें पळय दानियेला थंय तो थिरासन आसले. आमी आयकुया दानियेलाचो बूक मागीर हांगा पाटयया. दानियेलाचो बूक अवसर 6 आनी ओळ 11 कितें सांगता. दानियल चॅप्टर 6 वर्स 11 कितें सांगता आमी आयकुया. रायान आज्ञापत्राचेर सही केल्या म्हूण दानियेलाक कळीत आसले जाल्यारी तो आपल्या घरा गेलो. ताच्या घराच्या वयल्या कुडाची जानेला उक्ती आसली आनी ताणें आपल्या दिंब्याचेर पडून आपले सवये प्रमाणे दिसाक 3 पावटी आपल्या देवा लागीं प्रार्थना केले आनी ताची स्तुती केली. आपल्या सवये प्रमाणे ताणें कितें केलें? मागणें केलें आनी देवाची स्तुती केली म्हणून सांगता. आनी पयलीं तुमी आयकलें देव रायान आज्ञापत्राची सही केला म्हणून सांगता वय. कसली आज्ञापत्रां तातूंत 4 ते 8 पर्यंत आमी आयकुया आमकां समजतलें. आपणा थंय आसल्या असामान्य आत्म्याक लागून दानियल इतर अध्यक्ष आनी राजप्रतिनिधी प्रास नावादीक जालो. दानियल थंय एक पवित्र आत्मो आसलो देखून असाधारण आत्मो आसलो देखून तो जायतो बुदवंत आसलो. गुलाम तो जावन आसल्यार ताका जायते जाणवाय ताका आसले आनी ह्या वरी दिसान दीस तो प्रसिद्ध जावन वेते आसलो. आतां प्रसिद्ध जालो म्हणटना ते मोसर म्हणजे येताच वय मू आमी हांगा आसा कितले वर्सां आसा पूण ह्यो एकलो गुलाम हेब्रेवकार तो आमचो वयर वेते आसा, आमचे प्रास वयर वेते आसा, आमचे तो अधिक आसले ते आसा म्हणून तांकां मोसर जाले. पूण ताका दानियेलचेर कांय ताका मेळना. ताका कशें म्हणजे शिरकूंक घालचें म्हण चिंता तांकां कांय मेळना. देखून तांणी एक प्लॅन करतात. कितें ते प्लॅन आमी आयकुया मुखार. आनी राय ताका आपल्या सगळ्या राज्याचेर अधिकार दिवंक चिंतलो. मुखार देखून अध्यक्ष आनी राजप्रतिनिधी दानियेलाच्या कारभारा विशीं ताचेर आरोप घालूंक प्रयत्न करूंक लागले. पूण ताचेर आरोप घालूंक तांकां कसलेंच कारण मेळ्ळें ना. तांकां कसलेंच कारण मेळूंक ना. कित्याक तो प्रामाणीक आसलो. ताचे थंय कसलेच कामाचे अलक्ष वा सूख मेळूंक ना. तेन्ना त्या मनशांनी चिंतले ह्या दानियेलाचेर आरोप घालूंक ताच्या देवाच्या धर्मशास्त्राक संबंधित कारण आमकां मेळनातल्यार दुसरे कसलेच कारण आमकां मेळचें ना. पळय शिरकूंक घालूंक कसले ताणें एक निंब आसतात पळया. कशें जेजो विशयांत सांगतले पळय ह्यो साबत पाळिना, मोजेचे धर्मशास्त्राचे विरोध तो वेता, तशें करता अशें करता तो उपास करिना अशें बदलाम करतात पळय. कित्याक जेजोच्या जिणे विशयान जावन दी उतरा विशयान जावन ताका कितेंच मेळूंक ना. त्याच प्रकार दानियेला विशयान ताच्या कामा विशयान जावन दी, ताच्या प्रामाणीकपणा विशयान जावन दी, नियते विशयान जावन दी ताका कांयच मेळूंक ना. देखून अशें म्हण आमी एक प्लॅन करया. रायाक एकल्याक सोडल्यार आनी खंयच्याय देवाक आमी आराधना करूंक नजो म्हणल्यार एक कानून आमी हाडया आनी ताच्या उपरांत ती खंय म्हण तो वचून घेना तो मागणें करीत जाय. तांकां कळीत आसा तो मागणें चुकयना म्हण तांकां कळीत आसा. तांणी पळयलां
ह्या दिसाक 3 पटी तो मागणे करता स्तुती करता म्हणजे तांणी ते पळयला अशें म्हण सिरकोंक घाल्या म्हणजे तांणी अशें एक राय येताना एक कानून तांणी हाडतात. आतां ती 11वी ओळ परत आयकुया. रायान आज्ञापत्राचेर सही केल्या म्हूण दानियेला कळीत असले जाल्यार पळय राय ते ओपता आनी असले कानून येवन दी म्हणून ते मोर सैती मारता सही करता आनी हे दानियेला कळीत ती जाता. तो व्हडले एक उद्धार तो वाचलो देखून दानियेलाक कळीत जाता हा रायन अशी एक आज्ञा केला म्हणून ताका कळीत जाता. पूण जाल्यार पळया मुखार तो आपल्या घरा गेलो ताच्या घराच्या वयल्या कुड्याची जनेलां उक्ती असली आणि ताणे आपल्या दिंबयेचेर पडून आपले सवये प्रमाणे दिसाक 3 पावटी आपल्या देवा लागीं प्रार्थना केले आणि ताची स्तुती केली. पळया तिरान तो मागण्यान सुकलो गी या भावार्थान लढलो गी कितें येवन दी त्याला आमी आयकले गी शद्रक मेशक अबेदnego बरी कितें कसली परिस्थिती येवन दी आमी तिरासण सांडचे न्ही ह्या भावार्थांत आमी हालचे न्ही भाव भयणीनो. हे तिरासण आमचे थंय आसूंक जायचे जायते थंय हे तिरासण ना कित्याक सोंसणीकाय ना कित्याक कश्ट आनी दगदणी आमी त्या तातूंत आमी उतरोवन वचूंक ना तातूंत आमी खालती जावंक ना. आमकां कश्ट नाका दगदणी नाका म्हणजे जायते लोक पाटी वता ह्या तसले शिकोण आयकूंक नाका तसले उतरां आमकां आयकूंक नाका केवळ आमकां आशिर्वादाची उतरां आयकूंक जायची. आज पळया जायत्या रेतीर मंदिरान कितें जाता गे म्हळ्यार तांकां लोकांक वचचे खातीर हांगा येया तुमकां काम मेळटलें तुमकां सैरीक मेळटलें तुमकां आनी कितें दिसपरतो ग्रास मेळटले तुमकां भुरग्याचे दाणे मेळटले ग्रेस्काय मेळटले असले पुराय एक निबा दिवन घेवन जायते फटके प्रवाह जेजूच्या पांयां आपूंक या तांची संख्या वाडोवचे खातीर साबा वाडोवचे खातीर असले पुराय शिकोवन दिवन आसात. पूण केन्ना तांकां पळया जेजूच्या नांवा खातीर दगदणी मेळटा कश्ट मेळटा या आनी कितें म्हणी तांकां एक कश्टांची परिस्थिती तांच्या जिवितान उब जाता तेन्ना तांकां कितें करचें म्हूण कळीत जायनात मागीर भावार्थान तांणी पाटी सरतात. ओ आमकां बासयलें आमकां मेळोंक ना ओ आमकां बासयलें एक मेळ्ळें आनीक कित्याक देखूनच जावन आसा. सुरवेल्ले पळयता सभा तशें नातली सुरवेल्ले दमदूत जावन दी सांव पावलो जावन दी तांकां आसा पळय जेजूच्या पांया तळा या तुमकां ग्रेस्काय मेळटा तुमकां आनी कितें भौतीक आशिर्वाद आसा पूण पयलीं आत्मीक आशिर्वाद आमचे थंय मेळोंक जायची. कोणा तें आत्मीक आशिर्वाद पडला पळय तांचे ते मात्र ते भौतीक आशिर्वाद देंवन येता बेश्टे ते देंवन येना. देव त्या आशेन तो जाणटो तो जावन आसा तो आमचे बरें बुद्ध न्ही. पयलेच तांकां संवसार रितीन तुमकां ग्रेस्काय दिला उपरांत मागीर येतात की कोण म्हणणी न्ही गे पयले येयल्या दिसत तो विजा मेळ्ळार दुसऱ्या दिसा मागीर एअरपोर्टाक वचून तो मागीर पारारी जायना गी कळीत आसा देवाक हे पुरा कळीत आसा. आजच ताका उठयला उपरांत आनी केन्ना म्हज्या हाताक मेळचो ना पुरो देवाक कळीत आसा. देखूनच पयले तो आमचेर आत्मीक आशिर्वाद घालता ताजे उपरांत भौतीक आशिर्वाद. एका शिकोण्यान पाद्राबांनी सांगले एंड्रबदारांनी सांगले कोणाचेर भौतीक आशिर्वाद ना कित्याक म्हळ्यार आत्मीक आशिर्वाद तुमी जोडूंक ना. पयले आत्मीक आशिर्वाद आमी जोडूंक जायची त्या खातीर जायते उतरूंक आसा जायते कश्ट मिनत आमी काडूंक आसा तातूंत आमी सोंसणीक जावंक आसा. आनी सुरविल्ले दमदूत जावन दी सांव पावलो जावन दी हे उतरां सांगून घेवन तांकां धैर्य दी करतले न्ही जेजूच्या पांया तळा येयला तुमकां कार मेळटा बंगला मेळटा म्हणून आमी आयकुया. दमदूताची कृत्य अवसर 14 ओळ 20 आनी 1 कितें सांगता. Act chapter 14 verse 21 कितें सांगता आमी आयकुया. या 22 तो आमी आयकुया. Act chapter 14 verse 21 पावलान आनी बार्नाबासान दर्बेचे शारान सुवार्ता परगट कर जायत्यांक शीस केल्या उपरांत लिस्त्रांक इकोनियाक आनी शेकी पिसिदियाच्या अंतियोकाक ते वाटी येयले. वाटेर आसता भावार्थान थीर रावूंक शिसांक ताणें उत्तेजन दिले देवाच्या राज्यांत पळया देवाच्या राज्यांत प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरा जाय अशें म्हणून ताणें तांकां बूध सांगली. पळय सुरविल्ले ते शिकोणदारा कशें शिकोण दितले पळया असले शिकोण दिवचे आज गरजेचे भाव भयणी केवळ संवसारीतीन न्ही संवसारीती आमकां मेळटा आमी जायते पळय आयकलां की सदां पयले देवाचे राज्य मागीर सर वस्तू देव तुमकां दितलो खंयचें तो उणें करचें ना. तो सामसो मजतदार तो सामसो कुमकदार म्हणजे सांगेना की खंयच्यान ती कसलीय परिस्थिती येवन दी तुमी हालचे नात तुमी धंडाळचे नात तुमी कलबुले जावचे नात तुमी विचलीत जावचे नात. आमेन आमेन. देखून कश्ट आमचेर येयल्या वेळार ते आमी कांता सांगता न्ही की चेर आयल्या वेळार तुजे दिश्टांव लायता मेळटलो दैवीक आदार तुज गळय नासता. देखून उपकार बाडूंक कसो तुजो आमकां दिल्ल्या सदेण्याचो दिसान दीस उडास करतलो तुजो
तुझ्या आदारासो. आता पाटे ह्या रोमाकारांक बरले पत्रांत तेरासन उपरांत कितें राखून आसा. रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 3 to ऐकूया. तितलेंच न्ही, तितलेंच न्ही, आमच्या कश्ट वरांती आमी संतोष पावता. कित्याक कश्ट वरां सोंसणेकायेक वाट करतात. आतां उडच कर कश्टांत न सोंसणेकायेक आमकां वाट करता, आमकां सोंसणेकाय मेळटा. मागीर सोंसणेकाय आमची तिरासन पारकूंक पावता. सोंसणेकाय उपरांत आमकां तिरासन मेळटा. आनी तिरासन आमच्या बरवशाचें मूळ जावंक पावता. आमचे भरोसाचें मूळ जावंक पावता. भरोस म्हळ्यार इंग्लिशान होप म्हणटात पळय. आज जायत्यांक आज भरोसोच ना. वैमू देखून दोरीस वतात जायत्यांना आनी कितें करून घेतात, देरेस्पो जातात. ह्या तकलेंत अस्क जावन घे, खंत करून घेवन कळवळाय करून घेवन आनी कितें करून घेवन नाका जाल्यार पिडा करून घेतात. खंती वरी चिंतना वरी भरोसोच ना जावंक गेला. पूण सांग पळय पळय कशें एक कडेन सांगता पळय. 2 Corinthians chapter 4 verse 8 to 9 आमी एक पटेन ऐकूया. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवसर 4 आनी ओळ 8 to 9 पर्यंत आमी ऐकूया. कशें सांग पावलें एक धैर्याची उतरां सांगता पळया. हर एक तरान आमी कश्ट येतां तरी आमी कंगाल जायना. कश्ट आमचेर आसा पूण आमी कंगाल जायना. वाट कळनासतना अंतकरांत आमी संपडता तरी निराशेन आमी बुडाना. आमी दगदणी भोगता तरी एक सुरू सांडून गेले तसले जावंक ना. जायते पावटी आमी धरणीक शेवटात तरी मरना. तरी मरना. पण कशें एक भरोसो तो सांगता पळय. आमकां एक भरोसो आसा भाव भयणीनो. देवाच्या भुरग्यांक जिवेच्या भुरग्यांक एक भरोसो आसा. आमी मेल्ल्या उपरांत एक भरोसो आमकां राखून आसा. एक दीस आमकां तो जिवन तुटयतलो म्हणजे हे भरोसो कितल्या लोकांक आसा. ह्या भरोसान कितलो संवसाराचो लोक ह्या क्रिस्तांव म्हणले कितले लोक कितले भावाती लोक ह्या भरोशांत आसात. हांव मेल्ल्या उपरांत देव म्हाका उठयता म्हणून पळय. एक डाक्टरान एक रिपोर्ट दिले. तूं 2 दिसांनी वेतले. गेले तो 2 दिसां गेला. आजच तो गेलो. भरोसोच ना. कुटुंबाचेय गेली. कुटुंबाच्यांकी भरोसो ना. डाक्टरांशी सांगला तशें सांगला गेलो. आमकां एक खांबो जावन आसलो. आमकां एक आदार जावन आसलो. 2 दिसां उपरांत वेता. आतां काले कशें देदस्पो जातात पळय लोक. पूण आमकां तो भरवसो आसा. डाक्टर कितेंय सांगून दी, रिपोर्ट कितेंय दिवन दी, कितें प्लस येवन दी नेगेटीव येवन दी, कितेंय येवन दी, भरवसो आसा. जेजो म्हाका उठयता म्हणून घेवन कितले लोकांनी हांगा साक्ष दिवं ना की भरोसो सांडल्यांक देवान डाक्टरान जावंकूच जायना म्हणलें सयत येवन घेवन हांगा साक्ष दिवन वचूंक ना की. आनी कितले लोकांनी की बरें जावनूच आसात. आमी मागूनच आसात. एक भरवसो आसा भाव भयणीनो. मेल्ल्या मनशाक हांवें केन्ना चिंतचें मेल्ल्या मनशाक कसलो एक भरवसो आसूंक पुरो. आमी एक फावटी दोळे बंद केल्या उपरांत कोणा वरी आमकां उठूंक जाता सांगा पळया. जिवंत असल्यांक कोणा म्हणून जाता की, सेवकांक जाता की, डाक्टरांक जाता की, मेल्ल्यांक कोणा म्हणून उठूंक म्हणून जाता की. केवळ एकल्याक मात्र जाता वैमू तोच आमचो भरोसाचें मूळ जावन आसा. असलो भरोसो आमी जोडूंक जायची. आनी हे पुरा एक स्टेप बाय स्टेप हे जावन आसा. एक देव एक प्रोसेस ते जावन आसा. बेश्टेच आमकां भरोसो आसा म्हणून सांगूंक जायना. ल्हानशे कश्ट आयल्या उपरांत आमी इल्ले हाल्ले ते आमचे भरोसो जायना. त्या देखून आमी सोंसणेके दाखोवंक आसा, तेरासन दाखोवंक आसा. कसलीय परिस्थिती येवन दी मागणी आमी चुकूंक नजो. मागण्यांत आमी सदांच तिरासन आमी रावूंक जायची. या कोण कोणाक मागण्याची गरज आसा जाल्यार जेजो थंय सांगता न्ही की ती साका पेद्रोक सांगता न्ही की तूं ताळण्याक सांपडनाशें हांवें मागणें केलां म्हणून सांगिना की. तसो एक भावार्थ आमचें थंय आसूंक जायची. पूण थोडे फावटी कितें जाता की म्हळ्यार कोणा थंय म्हणजे आमकां उणेपण दिसून येता जाल्यार ताजे कित्याक आतां सदांच पळया आमकां आमचे मदत कोणाचें म्हणजे उणेपण आमकां दिसता जाल्यार देव आमकां कित्याक तें पळयशें करता या कितें आमकां दाखयता. कित्याक कोणा थंय म्हणजे आमकां उणेपण दाखयता चिंतून पळयलात की. कित्याक म्हळ्यार ताजे पासून आमी मागचें म्हणल्या खातीर. ताजे पासून आमी मागूंक जाय की तो भाव हांतून तो अस्कत आसा, ती भयण हांतून ती अस्कत आसा. आमकां कळ्ळा उपरांत ताजे पासून आमी मागूंक आसा. एकसुरे रावन घेवन या विनवणेंत येवन घेवन बदलाक आमी एकामेकाक दाखोवन दिवचें न्हय तो थंय चुकून पडटा, ती अशें करता आनी कोणाक सांगून घेवन कितें करूंक जायना. या तिका तसो सांगल्यार कांय जायना. तिका सांगल्यार या ताका सांगल्यार कितें जाता तो उलटा मागीर आमचें सांगा तूं अस्कत ना गी म्हळ्यार तुजें चुकिनात गी, तूं चुकोवंक पडना गी, तूं बागेवन गी, अशें उतरां आयकूंक मेळटा. बदलाक तांचे पासून आमी मागचें म्हणल्या खातीर देवान आमकां दाखोवन दिवचें न्हय तांचे झर्ती करचे खातीर. झर्ती करचें जावन दी, कोणा अशें सांगचें जावन दी, कोणाकय अधिकार ना. आनी त्या वेळार हांवें सांगलें नितीन म्हणलो एकलोय ना ह्या संवसारांत. हांगाय तुमकां उणें पळोवंक मेळोंक पुरो. पूण केदें कसो आपल्या तो चुकोवंक पडलो ही चुकोवंक पडलो म्हणून आमच्या भावार्थान हालचें न्ही. सट्टा एक ना एक म्हजे तरेन तुमकां कितले तुमकां उणेपण दिसूंक की पुरो. कांय नातल्यार म्हणजे पोट म्हणून दिसना गी तुमकां. ह्यो खावन जेवण बरें गम्मतन बरें व्हडलें पोट सोडलां पूण तें म्हणून दिसना गी. त्या पासून ती मागा तुमी पोट भितर वचून म्हणून ते देव ऐकता. तेजे बदलाक ह्यो बरें खावन जेवन आमकां व्हडलो शिकवण दिता तशें सांगिनाकात.
तशें त्या पळय सांगचे की ते म्हणे उणें पडून आमकां दिसला रे आपळे त्या पासत आमी मागोवंक आसा तांचे पासत आमी एक विनंती करूंक आसा बदलाक तांकां तांचे विशयांत आमी झर्ती करचे न्ही एकामेकाक सांगून तांकां बदलाम करचे न्ही आतां पाटी वशया सिराकाचो बूक अवसर 2 आतां दुसरे वळ आमी आयकुया सिराक चॅप्टर 2 वर्स 2 कितें सांगता सिराक चॅप्टर 2 वर्स 2 प्रामाणीक काळजाचो जा आनी थीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भिये नाका विघ्नाच्या वेळार तूं भिये नाका कसलीय परिस्थिती येवन दी तुमी भिये नाका अनेक उतार आमी आयकुया पेद्रोचे पयले पत्र अवसर 4 आनी वळ 12 ते 14 पर्यंत पेद्रो कशें एक धैर्याची उतरां सांगता पळय विघ्न येयल्या वेळार कशा वेळार येयल्या वेळार आमी कशें रावचें म्हणून पेद्रो आमकां धैर्य दिता पळया फर्स्ट पिटर चॅप्टर 4 वर्स 12 to 14 पर्यंत आमी आयकुया मोगाचें न्हू तुमकां वारोन पळोवचे खातीर तुमचे वयर आतां आयिल्ल्या ती उज्या परीक्षा पळोवन तुमी गडबड नाका एका टायमार येता गडबड लागीना उज्या परीक्षा येयल्या वेळार पळय आतां कशें धैर्य दिता पळय अशें आमचे थंय जावंक जायची एका पडार आमी सुकून पडलात पूण आतां आमी धैर्य देख जावन हेरांक आमी धैर्य दितले जावंक जायची आतां ह्यो पेद्रो सांगता तुमी गडबड नाका दुज्या परीक्षा येयल्या वेळार कित्याक म्हळ्यार मुखार सांगता कांय विशेष कांय घडना कित्याक ताका कांय घडोवंक ना ताणें पुरो तो उतर नुसतो येयला कांय विशेष घडना बंदेन ती गेला ताका जन्मदाचे मारी ताणें खाल्यात कांय व्हडले विशेष घडोवंक ना कोणा ताणें कांय करूंक जावना जेजून भासूंक ना की तुमच्या माथ्याचे केस लेगून तांकां हुमटो करूंक जायना म्हणून घेवन त्या प्रमाणे कशें धैर्य दिता पळय हातूंत कांय विशेश घडना मुखार क्रिस्ताच्या कश्टांनी तुमी वांटेली जाल्यात देखून तुमी उल्हास पावा तुमी उल्हास पावचे म्हण सांगता असले कश्ट तुमकां येयले देखून उल्हास पावचे असले कश्ट तुमकां आयकूंक मेळ्ळे अशें निंदा आयकूंक मेळ्ळे अशें दगदण तुमकां मेळ्ळे क्रिस्ता पासून कोणाय पासून न्ही आमीच कितें वायट करून घेवन आमकां कोण द्वेश जाता तें न्ही आमकां क्रिस्ता पासून एक आमकां मेळ्ळें म्हणजे आमी उल्हास पावचे पूण पेद्रो पयले उल्हास पावला घेना हांगा पाटी येया धर्मची कृत्य अवसर 5 आनी वळ 40 to 41 गी आमी आयकुया ऍक्ट चॅप्टर 5 वर्स 40 to 41 पूण जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भोगचे भाग पळय अवमर्याद भोगचे भाग आपणाक मेळ्ळे म्हणून देखून दमदूत संतोषान भरून दमदूत संतोषान भरले म्हणून पयलीं तेणी संतोष भोगला तांकां ते कांयच म्हूण भोगोवंकच ना मारतात कांय आमकां तांकां जावंक तांकां दुखूंक ना आसूं की पुरो हे आमकां निंदा करतात आमकां धमकी दितात आमकां अशें सांगतात बेश्टायतात तांकां कांय व्हडले सांगलें न्ही की आमी विचलितच आमी जायना आमी कलोबलेच जायना तशें आमकां देव आमकां त्या सोंसणेक तो आमकां दवरता निजाकी आमकां देवाचे भरोसो भावार्थ आमकां आसा जाल्यार मात्र देवाच्या एकवटान आमी आसा जाल्यार कसलीय परिस्थिती येवन दी आमकां कांयच आमकां ते कांयच न्ही म्हणून बगता देखूनच हांगा पेद्रो सांगता आनी तो कांय विशेश कांय कश्टच ना म्हूण सांगता मात्र न्ही जेच्या नांवा पासून आमकां दगदने मेळ्ळे देखून उल्हास पावो म्हूण सांगता मुखार ताची महिमा प्रत्यक्ष जावचे वेळी तुमी आनीकी चड संतोष भोगून दादोशी जातल्यात मुखार क्रिस्ताच्या नांवा पासून तुमकां कोणी अपमान करतीत जाल्यार तुमी सुभागी म्हूण लेखा तुमी सुभागी म्हूण लेखा कित्याक देवाच्या महिमेवंत आत्मो तुमचे वयर वस्ती करन आसा देवाचो महिमेवंत आत्मो तुमचे थंय वस्ती करन आसा त्या देखून तुमकां एक कश्ट पयले जावंक पळय तुमी सादारण मनीस तुमकां कांय कळीच नासले तुमी दुबळी तुमकां शिकप ना कांय ना तुमकां उलोवंक कळना धैर्य ना कांय ना पूण आतां तुमचे थंय एक महिमेवंत आत्मो वस्ती करन आसा देखून तुमी पयलेंचे बरी ना तुमी आतां सुरसुडे जाल्यात धैर्यादीक जाल्यात जाणटे जाल्यात उलोवंक शिकल्यात मात्र तुमचेर जायते आशिर्वाद पडलात तो एक महिमंत आत्मो तुमचे थंय आसा देखूनच हे प्रकार घडून आसा देखून तो लोक तुमकां दुस्मान जालात या द्वेश करतात म्हजे भशेन जायते लोक आतां दुस्मान जालात या म्हणजे मोसर करता जाल्यार येत कारण जावन आसा न्ही हाका आमी ल्हानपण कितले प्रयत्न केले मुखार येवचे खातीर उलोवचे खातीर एका धैर्य देख करचे कितले प्रयत्न केले इस्कारांनी प्रयत्न केले टिचरींनी प्रयत्न केले मास्टरांनी केले सिस्टरांनी केले याजाकान सैती केले वाडेघरांत जाले कुटुंबांत जाले कोणाक आनी ह्यो सुदरूंक ना हांगा ह्यो सुदरलो म्हणजे तांकां एक नंबर मोसो जाता तें जाता तांकां आतां ह्या जागेर कशें उलोवंक शकलो पयले उलय नासलो न्ही गी पयले कित्याक हे धैर्य नासले पयले आमी कितले हाका सांगले म्हणून ताणें चिंता ह्या जाग्यार म्हणणें जेजून म्हाका हे धैर्य आमकां दिला जेजूच्या एकवटान येयल्या खातीर जेजून म्हाका हे धैर्य दिला पळयतच मातशें बोड हे पळयतच मातशें सकती जावन आसा जाग्याक आमी महिमा दिवची न्ही हे जाल्ले जेजूतान म्हणून आमी सांगूंक जायची ते तांकां कळीत ना कितें करचें तांकां जेजूचे पांय तळे येवंक नाका तांकां आनी दुसरे काले की देव नयन जाल्ल्यांच्या फाटल्यान तांकां वचूंक जाय कितें करूं जाता तांकां कितें करूंक जाता की आदले कालचे दिसा पात्र सांगूंक ना की तांकां कोणांनी पासारला देखून ते सांत पासार नासल्यार सांत गी ते शुक्राराचे सांत आपले तेजे बरें तिथे जातले आनी काले तांकां पासारला देखून सांत जावन गेल्यात
देखून जीव आसतना सांज आमकां आमी कुशेवरीचे बरें का सांगले कालचे त्या देखूनच कितेंय आमकां मेळटा हर एक उत्तम दान सरकारतान देवन तुमगे ना आमी जकावचे पत्र म्हणून आयकूंक ना गे देव आमकां हे परत दिता देखूनच तुमचे थंय एक महिमेवंत आत्मो आसा देखूनच जायते लोक तुमकां दुस्मन काय या तुमकां द्वेश करतले निंदा करतले दगणी करतले ह्यात देखून ते जावन आसा आता पाठी वर्षा सिराकाच्या बुकाक परतन पाठी वर्षा तिसरे वळ आमी आयकुया तुवें तुजे दीस सुखान संपोवचे खातीर ताका वेंग मार आनी ताका सांडी नाका जे सगळे तुजेर येता ताचो स्वीकार कर जे सगळे तुजेर येता तेजे स्वीकार कर तुज्या कश्टान सोसनीक जा तुज्या कश्टान सोसनीक जा जे कितें तुमचेर येता पळय ते हर एकाक आमी स्वीकार करूंक आसा कित्याक म्हळ्यार ताचें उतराणें जाल्ल्या उपरांत आमकां कितें राखून आसा आमकां कळीत ना पूण देवाक तें कळीत आसा एक उतार आमी आयकुया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र हांव 8 आनी 28 कितें सांगता रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28 कितें सांगता ताचो मोग करतल्यांक की देवान कितें बसयलां म्हणून सांगता पळय रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28 ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक देवाचो आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणे दिला तांकां सर संगती बरें या वायट सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडाशो करता म्हूण आमी जाणाव ते हिंदीन सांगतात न्ही अंत बला तो सब बला म्हणून क्लायमॅक्स बरें आसल्यार फिल्मी बरें आसल्यार बरी तशें आमचे निमाणे घडी तशेंच आसतले अंत बला तो सब बला कितेंय आमकां घडतलो रे देवाच्या एकवटांत आसल्याक मात रे देवाच्या मोगांत आसल्याक मात कितेंय घडता जाल्यार ताजे एक परिणाम आसा या ताजे एक फलितांश आसा ते आमच्या बरेपणा खातीर मात्र न्ही आमच्या हेरांच्या बरेपणा खातीर एक बरो एक दाखलो जावन आसा उत्पत्तीचो बूक अवसर 50 आनी वळ 9 आमी आयकुया जेनेसीस चॅप्टर 50 वर्स 19 आमी आयकुया पूण जुजेन तांकां म्हणले भिये नाकात देवाचो जागो घेवंक हांव सकाना तुमी म्हाका वायट करूंक चिंतले पूण देवान ते बऱ्याक पडाशे केले जुजे विशयान तुमकां कळीत आसा पळया जुजेक ताच्या भावांनी मोसर करूं नातलो जाल्यार सगळ्यांनी मोग केल्लो जाल्यार चिंतून पळया मोसर करूं नातले जाल्यार ताका इश्माएल ताका विकते आसले गी या इश्माएल ताका विकूंक नातले जाल्यार तो इजिप्ताक येते आसलो गी इजिप्ताक येवंकूच नातलो तो गुलामपणा वेतो आसलो गी गुलामपणा वचूंकूच नातलो जाल्यार पोंतीपराच्या घरा तो कामांत आसता आसलो गी ह्या पोंतीपराच्या घरा येवंकूच नातलो जाल्यार तेजी ती बायल येवन नाडगी बायल ताका नाडटली गी तेणे नाडूंकूच नातले जाल्यार तो बंद येतेलो गी ह्या बंदेकूच येवंक ना जाल्यार त्या रायाच्या सेवकाचो तो भेट जाते आसलो गी पळय खंय खंय येवन पावलो पळय पुरा ताजे बऱ्याकच ताका ते पुरा सस्पेन्स कांयच कळीत ना पूण ताणें मात देवाचे भावार ताणें दवरले केदें ताणें सोंसणेक सोडूंक ना या वायट ताणें करूंक ना पुराय पळया कितें ताणें दर्शन पळयलें त्या प्रमाणेच पुरा घडलें पळया आनी निमाणें हे पुरा बरेंपण एकच दिसा भितर तो देश आसा तो कारबारी जाता ताजे उपरांत ताजे भाव येतात ताजो बापूय येता सक्कड येतात ताजे उपरांत ताजो बापूय सरल्या उपरांत तांकां भिरांत दिसता ह्यो आतां आमकां आमचे तो फारीकपण घेता म्हणून तेणी भियेतात पूण तो तांकां धैर्य दिता भियेनाकात हांव देवाचो जागो हांव घेना तुमचे फारीकपणी घेना पूण हे सक्कड घडलें कित्याक म्हण घेना आतां सांगता पळया मुखली वळ जे आता घडता ते गडाशे करचे खातीर म्हणजे सबार लोकांचो जीव वाचोवचे खातीर सबार लोकांचो जीव 72 लोक इस्रायल तावन गेले ते सगळ्यांचो जीव वाचोवचे खातीर ताणें अशें केलें देवान अशें केलें हे पुरा घडला ताकाय बरेपण लाभले ताजे तावन हेरांकी बरेपण लाभले त्या देखून केवळ आसा आपल्या देवाची योजना केवळ आमचे खातीर मात्र न्ही आमचे ताणे हेरांकी ते बरेपण लाभोंक आसा तशेंच पळय आतां जुजेचें जाल्यार आतां दाविदाचो दाखलो दिवचे जाल्यार दावीद रायकी सावलान द्वेश केलो वैमू सावल ताणें द्वेश केल्या खातीर तो ते रावले सोडून तो धांवन पयस केलो की ते एक अरण्याक तो गेलो थंय गेल्ल्या उपरांत ताका कोण मेळ्ळे पळया सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवसर 22 आनी वळ 1 आमी आयकुया फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 22 वर्स 1 to 5 आमी आयकुया दावीद राय सावलतान सुकारे मानून घेवन तो अरण्याक गेल्लो पळय थंय ताका कोण मेळटात पळया दावीद गतातावन भायर सरलो आनी अदुल्लामाचे दोलीक आयलो ताच्या भावांक आनी ताच्या बापायच्या सगळ्या कुटुंबाक ही खबर मेळटस ते ताचेशी गेली कष्टान सांपडलेले रिणान बुडलेले वा मनस्ताप असलेले सगळे ताचे भोवती एकठांय जाले आनी तो तांचे मुख्य तांचो तो मुखेली जालो पळय हे पुरा देवाचे मांडळ जावन आसा
जावंक पळय ते रिणांत असले कश्टांत असले देवाक उलो मारतले आसूंक पुरो ताका तांकां एक आदार दिवचे खातीर दाविदाक देवान थंयच्यान भायर काडले आनी तांचो मुखेल जायशे तो केलो पळय आनी तांकां ताणें कशें एक धैर्य आतां पळया दाविदी कश्टांत आसा हांचे कश्ट जावन दी हेंचे रीण जावन दी हेंचे कितें डिस्पोजल हे प्रकार कांयच न्ही ताका जिवाचें संकट येयला लागीना तो राईच ताच्या फाटल्यान पडला तांच्या चड कश्ट हाजेर येयला लागीना तुम्ही पाद्राबाची एक शिकवण तुम्ही ऐकले की बरे एक दाखलो दिले पाद्राबान 6 वर्सां पयलीं एकलो भाव जीव करूंक पळयता पूण मध्य राती पाद्राबा सोदूंक घेवन येयल्लो पाद्राबान ताका धैर्य दिलें तुमी आयकलां की मागीर तो जीव घालपाची तो प्लॅन सोडता मागीर तो बरो जाता म्हूण घेवन तशें म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार आतां पळया ही परिस्थिती कित्याक सांग हांवें काडले की म्हळ्यार हांगा असो लोक कसलो जावन आसा तुमी चिंता की पुरा ओड्डले ग्रेस्त या करोडपती VVIP लोक या बरे शिकलेले PhD केले लोक येतात तुमी चिंतात की असलेच लोक जावन आसा निराशे जाल्ले कांगा जाल्ले धरणे शेवटल्ले रिणांत असले पिड्यांत असले सगळ्यान तिरस्कार केल्ले हे लोक ते जावन आसा आनी तुमकां धैर्य दी कशें खातीर पळया पयले देवान कशें विंगड करून दवरला पळय पयले कश्टान तांकां तांची तपासणी करून कशें दाविदाक विंगड केल्ले बरी आतां दावीद तांचो मुखेल जावन कशें तांकां धैर्य दिवंक सांगता पळय कशें पाद्राबान तांकां त्या भावाक धैर्य दिलें पळया सुमार 2 वरां हांव उलयलो मागीर ताणें मागीर मन बदलेलें मागीर तो भावार्थान ते येयलो म्हणून तो भाव कोण म्हणून न्ही मागीर पाद्राबा कळयत आसा म्हणून सांगलें पाद्राबान तो भाव आतां बरो जाला म्हणून घेवन तेच आमचे जाल्यार आमकां सोदूंक घेवन येयल्ले जाल्यार मध्य राती म्हजे लागी येयले जाल्यार हांव थंय दोरया आसा वचून मोर म्हणटलो मध्य राती कोण उठोवन घेवन ताका धैर्य जाता न्ही गी कित्याक म्हळ्यार आमकां ते अनुभव ना देखून आमी हेरांक आमी अनुभव दिवंक शकता गी त्या देखून हांवें सांगचें देखूनच आतां देवान सयती थोड्यांक विंगड केला जाल्यार पयलीं तांची वरवणी जाला तांकां तांची तपासणी जाला ते योग्य म्हणून ताणें देवान विसरून मागीर तांकां विंगड कर मागीर तांच्या हाताक आलं हे निराशे जाल्ले कांगा जाल्ल्यांक देवान तांच्या हातान दिला तांकां धैर्यादीक उतरां दिवचे खातीर देखून थंय फुडें उतरां येतना कशें काळजा करून तोपतात न्ही गी वय सारकें सांगता हाका अनुभव आसा म्हणून बघना गी ताका इगर्जेन ताणें खंय गेल्यार तुमकां असले उतरांचे अनुभव मेळना कित्याक म्हळ्यार तांकां ते अनुभवूच मेळना कश्ट वावंट कितें म्हणून तांकां कळीत ना जेजो खातीर ताणें सोसूंकच ना त्या देखूनच मागीर पळया तो देवाक विश्वासी रावल्या खातीर पयले 400 लोक म्हूण सांगता दुसरे पुस्तकांत आमी आयकुया 2 सॅम्युएल चॅप्टर 5 वर्स 1 कितें सांगता पयले 400 लोक असले आतां पळया सगळो इस्रायल लोकच ताका सोदूंक येतात म्हणून सांगता पळया 2 सॅम्युएल चॅप्टर 5 वर्स 1 इस्रायलाचो सगळो कुळयो हेब्रोनान दाविदाशी आयिल्लो आनी ताणें म्हणलें आमी तुज्याच हाडा मासाचे पुरो आतां तो सक्कडी लोक उरले 12 कुळयो कित्याक जाल्यार सावलो मोरान पावता सक्कडी ताका सोदूंक घेवन येयलो आनी तांचो तो राय जालो 40 वर्सां ताणें राजवड केसले तेच प्रकार आमी देवाक विश्वासी रावता जाल्यार जावंक पुरो आज थोडेच लोक आसात पूण देव आनीकी येते लोकांक आमच्या पांयातला जेच्या पांयातला हाडटलो देखून देवाक आमी विश्वासी रावया ह्या भावार्थांत आमी थीर रावया आनी सदांच देवाची एक आदर मागूंक आमी मुखार सरया बापाचे पुताचे आनी पवित्र नांवान आमीन